आम्ही दोळे दाबूया. स्वर्गीचे पापा, आम्ही तुका हरगां दिता आजच्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, आनी ह्या जाग्या पासत, आनी होनरा पासत. जेजू, तुका हरगां दिता. आमी सगळीं एकठांय जालेल्या पासत तुवें आमकां आपयलेल्या पासत, आनी तूं आयज भयणीच्या तोंडांसून उलयलाय पवित्रात्म्या, आनीकूय तूं उलयतलें. तुका जें आमी तुवें आमकां आपोवन हाडलें, कितें आमी शिकोवंक जाय तेंच तेंच तूं आयज आमकां शिकयतलें म्हणून बापा आमी तुका आर्गां दिता. तें उतर, सोत आनी जिवे सोडसोडी दोनी वाटेन पादलें तलवारी पासत तें आमी आयकता, पूण आमच्या भितर रोमता. जें कितें वायट आसा बरें वायटाचें तें काडून उडयता. जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता तेन्नाच त्या पासत जेजू आमी तुका आर्गां दिता. ह्या पवित्रात्म्याच्या देण्या पासत आमी जेन्ना उबी रावता तेन्ना पवित्रात्मा आमकां शिकयता कितें उलोवंक जाय आनी कितें नाका तें. त्या पासत जेजो आमी तुका आर्गां दिन वाचता. हें सगळें बरेंपणा पासत आनी तुजें तूं आमकां तुजें उतर समजयताय आमच्याच एग्जाम्पलांनी आनी आमच्याच गोंयकेनी म्हणून बापा आमी तुका आर्गां दिन वाचता. हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता. आमेन. हालेलुया, हालेलुया. कशी आहा सगळीं तुमी? आशिर्वादीत आसा न्हू? आशिर्वादीत आसा न्हू सगळीं? देवाच्या आशिर्वादान भरलें आमकां. केन्ना केन्ना भरलें आमकां आशिर्वादान? आमी संवसारान येवच्या पयलींच देवान आमकां भरल्या. एफिशियन 1:3-4 म्हणटा, बिफोर द फावंडेशन गॉड हॅज ब्लेस अस. आनी आशिर्वाद म्हणजे कितें? आमकां जेनेसीस 1:28 सांगता आशिर्वाद म्हणजे कितें. देवान दादल्याक आनी बायचेक बायलेक रचलो आनी म्हटलें वाडात आनी चोडात न्हू, आनी रिप्लेनीस सगळ्याक वाडात आनी शिपडात. कितें शिपडात? जो आशिर्वाद आमकां मेळ्ळा तो वाडात आनी चोडात. सगळे हितूनय आमी वाडोवंक जाय. मल्टीप्लाय एन्ड फ्रूटफूल, रिप्लेनीस, सबड्रूट, डॉमिनियन्स, हो आशिर्वाद देवान आमकां दिला. जेन्ना आमी आशिर्वादीत म्हणटा तेन्ना आमी चित्रूंक जाय आमकां आमी आशिर्वादीत कित्याक म्हणटा. आमी वाडोवंक जाय, चोडोवंक जाय. देवान आमकां हो आशिर्वाद दिला वाडपाचो, चोडपाचो आनी पसरपाचो सगळ्याक आनी रात चलोवपाचो. हो आशिर्वाद कळ्ळें? आमी जेन्ना आशिर्वादीक म्हणटा केन्ना तें आमी पयलीं चिंतूंक जाय. आमकां खमजणी आसूंक जाय न्हू आमी कितें म्हणटा ती. समजुणी नाजाल्यार आमी कितें म्हटलें जाल्यार आमकां कळटलें? आतां आमी केन्ना आशिर्वादीक म्हणटा न्हू देवाच्या, तेन्ना आमी चिंतूंक जाय आमी कितें करूंक जाय. आमी देवान आमकां आशिर्वाद कित्याक दिला? संवसारान वाडपाक, चोडपाक, सगळ्याक पसरपाक, रात चलोवपाक, मनशांचेर न्हू, जानवरांचेर, निस्त्यांचेर, सगळ्यांचेर आमकां कोण शिकयला सकाळ न्हू. जेनेसीस 1:28 ना न्हू. तेजे चलोवपाक सगळें आमकां देवान आशिर्वाद केला. हो आशिर्वाद आमकां आमी संवसारान येवच्या पयलीं देवान आमकां भरलेलीं आसा आशिर्वादान, सगळे आशिर्वादान. आयज आमी John 2 पळोवया. John 2. थँक्यू जिजस. काना गांवांत जेजूचें पयलीं विजमीट. काना गांवांत तिसऱ्या दिसा गॅलिलेच्या काना गांवांत एक लग्न आसलें आनी जेजूची आवय थंय आसली. कितें म्हणटा? तिसऱ्या दिसा थंयसर गांवांत, एका गांवांत काना म्हटलेलें, थंय गांवांत लग्न आसलें, एक काजर आसलें. आनी थंय सायबीण मांय, जेजूची आवय, आमची आवय थंय आसली. ती पयलींच आसता न्हू, तिका आपोवपाची गरज आसा. जेन्ना फुडें सांगता दुसरी लायन, त्या लग्नाक जेजूक आनी ताच्या सिसांक आमंत्रण आसलें. जेन्ना जेजूक आमी आमंत्रण दिता तेन्ना सायबीण मांय थंय आसता
आमी किदें म्हणटा, पयलीं सायबीण मांय आफोंक जाय म्हणटा न्हू. पूण बायबल किदें सांगता, तिका आफोवपाची ती एक उसक्यान भरलेली एक आवय आसली, तिका आपोवणें नाका. तितली खालती ती पयलींच जेजूक आफोवच्या, तिका खबर आसता जेजूक आफयला म्हणून. थंय ती पयलींच हाजीर आसता. आमचें कितें जाता, आमी पयलीं तिका आफोवंक जाय म्हणटा न्हू, आनी मागीर दुसरें कोण बायबला प्रमाणे चलता ते मागीर आमकां पॉयंट आवट करता, आनी मायकूय कितें कितें म्हणटा न्हू. सायबीण मांय कितें कितें म्हणना, कित्याक म्हणटा ते आमी बायबलाचे भायर करता न्हू, म्हणून ते मागीर कितें कितें सायबीण मांय कोण ब्लेम जाता पयलीं, आमी न्हू. हें न्हू उतर खूब वर्सां म्हाका पयलीं हें देवान दिलें, कित्याक कोण तरी म्हाका सायबीण मांय बसीन हांव नको नॉलेज, पूण हांव उलोवंक गेल्या. पूण तेंच्यांनी खूब कितें कितें म्हटलें, म्हाका दूख जालें. हांव घरा येयलें आनी जेजूक म्हटलें अशें कित्याक जालें, तर हांवें म्हाका काना गांवान हे चॅप्टर वाचून पळय सांगलें, पवित्रात्म्यान वाचून पळयताना हांवें चड उलयलें न्हू, कित्याक सायबीण मांय थंय हाजीर आसता, आमकां तिका आपोवपाची गरज ना. पूण आमी जेन्ना तिचें ओवो हें करता तेन्ना दुसरें तिच्या बद्दल खूब उलयता, कित्याक आमी चान्स दिता, ते उलयता, ते बायबलान कितें आहा तें सांगता, आनी आमी ते भायर भायले उलयता. आनी आमकां बायबल कितें सांगता ना, गॅलेशियन्स 1 हांगा आमी मागीर परती येवया. बायबलान कितें आहा तेंच आमी प्रीच करूंक जाय. आनी जर आमी बायबलान एकूच शुभवर्तमान म्हणटा टॉप हें हेडींग आसा गॅलेशियन 1 शुभवर्तमान 6 शुभवर्तमान 1. आतां कोणीय परगटूं, खंयचोच ग्रूप परगटूं, एकूच बायबल, एकूच शुभवर्तमान. पूण थोड्या बायबलान थोडे चॅप्टर ना, तेंच्या 2-4 चॅप्टर कितें ना. पूण एकूच सगळें न्यू टॅस्टिमेंट एकूच आसा, ओल्ड टॅस्टिमेंट एकूच आसा, पूण ओल्ड टॅस्टिमेंट थोडे चॅप्टर ते यूज करिना. कित्याक ते जाणा. पूण बायबल तेंच्या सगळ्या ग्रुपांनी एकूच बायबल आसता, कळ्ळें, एकूच शुभवर्तमान. सो तेज्या भायर आमी परगटूंक जायना. कितें जाता आमकां पळय, देखून तुमकां क्रिस्ताची दोळ्या लाळ भुरगीं आपयता, तेका तितलें वेगी सांडून दुसरें कसलें शुभवर्तमान तुमी दवरूंक म्हणून म्हाका अजाप दिसता. खरें म्हटल्यार दुसरें शुभवर्तमान नाच, पूण तुमकां घडलां तें घेवन घालून आनी क्रिस्ताचें शुभवर्तमान दुसरें सोडलां तसलें मनीस तुमचे मदें उपासतले. पूण आनी तुमकां परगट केलां तें शुभवर्तमान भायर कोणी आमी जावं दी तो हो सरकारतान उलो स्वर्गासान आयलो हो एक देवदूत जावन दुसरें एक शुभवर्तमान परगट करीत जाल्यार देवाचो शिराप पडटलो. कितें जातलें, देवाच्या उतरा भायर हे बायबलान कितें आसा तें भायर जर आमी परगटूच जाल्यार आमचे शिराप पडटलो म्हणटा देव. आं हो गॅलेस पावलू गॅलेस्कारांक सांगता, गॅलेस्कार पयलीं देवाच्या उतराचे सोत मानताले आनी मागीर ते दुसरें शुभवर्तमान परगट सोत मारूंक लागले. म्हणून तांकां असो सांगता, म्हणजे आमकांय सांगता ह्या शुभवर्तमानाच्या भायर दुसरें आनी शुभवर्तमान ना. आनी तेज्या भायर ह्या उतराच्या भायर आमी परगटीत जाल्यार आमचे श्राप. आनी फुडें म्हणटा तो, आतां हांव कोणाक मानून सोदतालें तुमकां दिसता, मनशाक की देवाक, मनशाचे खोशी करूंक हांव भायर सोदतां काय, आजून पर्यंत मनशाची खोशी करूंक हांवें सोडलां जाल्यार क्रिस्ताचो सेवक हांव जावंक नजो. 9 पळय तो म्हणटा, कोण आयकता आनी सोत मानता न्हू. आतां आमी आयकोनूय सोत मानता जाल्यारूय आमचेरूय श्राप. ताका लागून आमकां सारकें शुभवर्तमान जाणा जावंक जाय न्हू. मागीर थोड्या दिसांनी न्हू हांव एका प्रे ग्रुपाक गेल्लीं. हें म्हाका कांदा गांवांचें हें गावलें, टॉपीक गावलें. आनी थोड्या दिसांनी
एक ब्रदर प्रीच करतालो तो ब्रदर फक्त म्हणतालो आमी सायबीण मांग आफोया आफोया आनी म्हाका पळयता तुम बसला थंयसर न्हू कशेंच जायना. हांव उठलें आनी हांवें सांगलें ब्रदर तूं म्हाका दिसता तुवें काना जॉन 2 चॅप्टर वाचलोलो बरो. मागीर तेणी वाचलो आनी ताका म्हण लागलो म्हणजे कळ्ळें कित्याक आमी कितें बायबलान आहा तेंच परगटूंक जाय म्हणटा न्हू. पौलू गॅलेस्करान सांगता नाजाल्यार आमचे श्राप पडटलो आनी कोण आयकता आनी स्वत मानता तेजेरूय स्वत पडटलो. आं आमी मागीर ते श्रापान मरता न्हू. थोडी आमी आमच्या घरा कडेन एक बायल आसली दोगां ती जावो आनी एका प्रेयर सर्विसाक गेली. तिका कितें सांगलें व्हडली जाव आसली आनी धाकटी जाव धाकटी जाव गेले एका प्रेयर सर्विसाक. थंय तिका सांगलें तुजे जावेन तुका कितें केलां आनी एका रगडो आसता न्हू तेच्या पोना दवरला थंय कितें जातलें घरा कडेन शांती येतली. आं चुगडी न्हू कित्याक देव म्हणटा एकूच वावरता म्हण आहा दुसरें कोण आयकता तेंचे श्राप न्हू तेंची झुगडी कशीच आयकनासली ती आमचे बसून ना कोणी करूंक ना कांय जायना आमकां म्हटल्यार आयकना कित्याक ते प्रेयर सर्विसांक सांगला न्हू दोगांय तशीच मेली. कोण ब्लेम देवाचो उतर परगटणार न्हू. ताका लागून आमी बायबलान कितें आसा तेंच परगटूंक जाय दुसरें ना. मागीर ती कितें सांगता त्या लग्नाक जेजूची आवय त्या सिसाक जेजूकूय आनी तेजे सिसांक आपोवणें आसले. सोरो सोंपलो आमी सोरो म्हणचे न्हू आं कित्याक आमच्याच कोंकणीत बायबलान आसा सोरो इंग्लिशीन वायन कर्नाटका बीन तेंच्या हितून कितें आसा धाकवेलीचो रोस आमी धाकवेलीचो रोस म्हणया सोरो बरो दिसना तो सोरो धाकवेलीचो रोस सोंपलो तेन्ना जेजूची आवय ताका म्हटलें ताच्या लागीं सोरो धाकवेलीचो रोस ना. कितें दिसता आमकां हांगा धाकवेलीचो रोस त्या घरान काबार जालो. आतां सायबीण मांय कितें कोत्ता जेजूशी वयता न्हू सांगपाक तिजे कडेन जातालें जाल्यार ती करची नासली. ती आपूण म्हणटा आपणा कडेन जायना हें म्हाजे कडेन घडा ना म्हज्या हातीन म्हणून ती जेजूशी वयता न्हू. आनी आमी खंय वयता आमी सायबीण मांय कडेन वयता न्हू आमकांय सांगता आसतली ती म्हाजे कडेन जायना जेजू कडेन वचा न्हू. हांगा ती स्पश्ट सांगता आपणाक आतां म्हाजेशी जाल्लें जाल्यार हांव जेजू कडेन वयतलें आसली हांवूच करतलें आसली न्हू कितें जेजू उलो करतलें आसली आनी हांव म्हाजेर पातयत. आतां तिजे कडेन जाल्लें जाल्यार माय कडेन सायबीण माय कडेन जाल्लें जाल्यार ती आपूणच करतली आसली न्हू न्हू. आमी तिका रिस्पेक्ट दिता आमी तिका माय आमची म्हणून आमकां जेजून सिसांक दिल्या ती आमकांय दिल्या तुमी म्हणचे ना आमी हें तें हांव कितें बायबलान आहा तेंच आमी शिकोवंक जाय न्हू नाजाल्यार आमी सांगता आमी हांगा थंय वयता आमी सांगता न्हू हें देवाचें उतरूच. आतां ती कितें म्हणटा आपणा कडेन जायना म्हणून जेजू कडेन वयता न्हू तिजे कडेन जाल्लो तिका पावर आसलो जाल्यार ती करतली आसली न्हू. आमकांय ती सांगता तिजे कडेन पावर ना आमकांय तसो पावर ना जेजू विणी आमी हें उतो सुद्दां परगटूंक जायना जाता कोणाच्या जेजू आसा आनी पवित्र आत्मा आसा म्हणून आमी जेजूचो म्हणून परगट्टा आमी जाणा हांवें सगळें बायबल डिटेल पवित्र आत्मा आमकां सांगता न्हू कितें आसा तें कशें एक्सप्लेन करूंक जाय तें. हां आमच्यान कांयच करूंक जायना जेजू विणें आतां ती तशीच सांगता म्हाजे कडेन जायना हें कितें करूंक जाय तें. जेजून तिका म्हटलें होस्तुरी तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां म्हजो वेळ आजून पाळोवंक ना. कितें म्हणटा ताका जेजू आवय आपणाचे होस्तुरी म्हणटा थोडी म्हणटा रेस्पेक्ट दिना न्हू होस्तुरे म्हणटा म्हणून. आं कित्याक हे ओल्ड टेस्टिमेंटान जें बरयल्लें आसलें न्हू जेनेसीस 3:15 बरयल्लें आसा एक होस्तुरी येतली कित्याक जेन्ना तिणी एवेन एक देवसारान तिका नाडलें न्हू तेन्ना तिका म्हूण सांगलें अस्तुरी एक येतली आनी तुका पांयपना सोयताना पांयतना चेपतली अस्तुरी म्हटलां न्हू म्हणून तें न्यू टेस्टिमेंटान तो अस्तुरी देवान तिका अस्तुरी म्हटलेलें बायलेक ताका लागून अस्तुरी म्हणटा ती रिस्पेक्ट दिता तो आपणाची आवय
अस्तुरी तुका आनी म्हाका कित्याक पडला म्हाजो वेळ आजून पावूंक ना. म्हाका आनी तुका कित्याक पडला म्हणटा तिका तरी ती ओगी रावता. हां ना तिका खबर आसता, तिका खबर आसा जेजूच्यान कितें जायना तसलें कांयच ना. जेजू कडेन सगळें जाता म्हणून तिका खबर आसता. तिका प्रोफसी दिल्लेली आसली पयली न्हू, प्रोफसी दिल्ली कितें हो सगळ्यांक सालवार करतलो, सोडयतलो गुलामपणासून बीन. तिका आदींच सांगलेलें हो हें करतलो तिका मरपाचे पासून जेजूचे पयलींच सांगलेले. आनी तेका ताचे आवयन तेंकां म्हटलें, चाकरांक म्हटलें कितें, तो सांगता तितलें करा. कोण सांगता तितलें करा? जेजू सांगता तितलेंच करा. कित्याक तिचे कडेन जाल्यार ती सांगतली आसली, हांव सांगता तें कर म्हणटली आसली न्हू. ती आपणाची जायना म्हणून कितें म्हणटा ती, तुमी जेजू कितें सांगता तें करात. आमी जेन्ना न्हू आमी आई म्हजी नोयनाक वयताली सायबीण म्हाजे आमी वयताली आनी ती मेली तेन्ना आमकां तिचीच ओळख आसली न्हू, एक आवय कशी. हांव तिका न्हू म्हाका जेम पडना बसून जाल्यार तिका उलो करताली तशें. म्हणजे आमकां तिची ओळख दाखोवन गेल्ली न्हू म्हाजी मामी. आतां तिका तिची ओळख दाखोवन गेल्ली, ही तुमची आवय. सो तिचेर आमी कितली डिपेंड आसताले आनी कोणाची आमकां ओळख नासली. आनी फॅमिली आसली पूण तुमी जाणा न्हू फॅमिली कितली पळयता म्हणून. आमी हांव तिका न्हू सदांच रातची म्हाजें कितें बॉट म्हाजी मम्मी आसली तेन्ना केंसांनी हात घालून म्हाका न्हिदय दिली. हांव तिका सांगताली माय म्हाका न्हिदर. एकदां एकदां न्हू म्हाका उचें आसता न्हू इतले वयर म्हाजी तकली दिसताली. हांव भियाताली, हांव तिका सांगताली पूण भियाताली. कित्याक म्हाका ती माणये तिचे हांव न्हिदलेले भाशेन दिसताली पूण म्हाका भिरांत येताली ही सारकें न्हू हें. पूण ती इतली दोयार जाणां भिरांत येयली न्हू रोखडीच हांव उशार दिसताली म्हाका इतली मोगार. मागीर तिचे वसून आमी वयताना मागीर ती आमकां जेजूची ओळख मेळ्ळी. पयली जेजूची ओळख नासली, कोण आसलें सायबीण मायची ओळख दाखोवन गेल्ली न्हू. सो तिचेरूच पात्यात आले आमी. आजुनूय आहा तिका सो हें करूंक ना पूण आजुनूय आहा. आनी ती म्हणटा आमकां जेजू कितें सांगता तें आयकात न्हू. आमी कितें करूंक जाय बायबलान कितें आसा तें आयकूंक जाय न्ही. कित्याक आमकां सांगता ती जेजू कित्याक सांगता तें आयकात आमकां न्हू. जॉन 8:30-32 सांगता, 31-32 सांगता. म्हजे शिस्त सांग जाय जाल्यार तेंच फुडें आमी पळोवया. थँक यू जीसस. कित्याक सांगता तें पळोवया. आपणाचेर बावार्थ दवरतले त्या चुडयांक जेजून म्हटलें, तुमी म्हजे उतर तुमचे भितर रिगोवन दवरात जाल्यार तुमी खरेपणी म्हजे शिस्त जातले. केन्ना आमी शिस्त जातले जेजूचे? जेन्ना आमी तें उतर जें बायबलान आहा तें उतर रिगोवन दवरीत जाल्यार खरेपणी आमी तेजे शिस्त जातले. आनी तुमकां सोद आनी म्हणटा कंटिन्यू आसा तें. आनी तुमकां सोद कळोन येतलें आनी तुमकां सोतूच स्वतंत्र करतले. हें देवाचें उतरूच आमकां स्वतंत्र करतलें न्हू. आनी कितें स्वतंत्र करतलें? सोत म्हणजे देवाचें उतर. शीज कंटिन्यू म्हणटा तो कंटिन्यू इन द वर्ड ऑफ गॉड एन्ड यू नो द ट्रूथ एन्ड ट्रूथ वील बी सेट यू फ्री. आमकां आनी कितेंच स्वतंत्र करचें ना. आं ती आमकां कितें सांगता? जेजू कितें सांगता तें आयकत. आमी कितें करता? डॉक्टर कितें सांगता तें आयकता आयकना. आनी मागीर आमकां भिरांत येता न्हू कांय जाण. आमकां हांगा सांगता ती सायबीण माय आमी सांगता आमकां माय डॉक्टर कितें सांगता तें आयक म्हणटा ना. ती सांगता जेजू कितें सांगता तें आयकात. आनी जेजू कितें सांगता तें उतर सोत. आनी तें स्वतंत्र तें सोत आमी हें देवाच्या उतराचें सोत जातली आनी आमी स्वतंत्र जातली. आमकां कोणूच मनीस न्हू स्वतंत्र करूं शकना हांगा करता. एक प्रिचर सुद्दां आमकां स्वतंत्र करूं शकना. आमी प्रिचराच्या फाटल्यान गेली आमी स्वतंत्र जाता ना. आमी देवाचें उतरूच घेतलें न्हू जाल्यार आमी स्वतंत्र जाता.
आम थोड़ी म्हणता हात धरून आम्ही स्वतंत्र जातली ना. एक बहीण असली ती तिच्या लाईफान जीव दिवपाक कितल्याच फारा ट्राय केले. अशी गुंडा कशी ती म्हणटा आपणाक कितें जातालें खबर ना. आपूण म्हणटा आपणाच्या भयणांक बसून मारताली सोमती पांय पोन. आनी लोक आपणाक फोन करतालो फक्त कोणाक मारूंक जाय जाल्यार. आनी आपूण वयताली आपणाच्या हातूय चलताले तोंडूय चलतालो. आदीन कितें आहा तें मारलें थीर सारको म्हणटा बसतालो. आपूण म्हणटा प्रेयराक वयताली वयताली हात धुताली खूब वगत लोयताली घरा येताली दोन दिसांनी परत लायफ टेस्ट. कोण आमकां स्वतंत्र करता ब्रिचो आमकां देवाचें उतर. जेन्ना म्हणटा आपूण लॉकडावनाचेर म्हणटा भाजी इकूंक लागली भाजी तेन्ना म्हणटा एके भयणीन आपणाक फक्त देवाचें उतर दोनूच स्क्रिप्चरां दिल्लीं. लूक 4:18 सर्वेश्वराचो आत्मा म्हजेर आसा देवान म्हाका अभिशेक केला आनी सगळ्या वायटांतली म्हाका सुटका दिल्या. तें आनी गॅलेशियन 3:13 जेजू क्रिस्तान आमकां सगळ्या श्राबांतले सोडयला दोन स्क्रिप्चरां. आनी इतलीं वर्सां प्रेयराक वयतालीं म्हणटा दोन स्क्रिप्चरांनी म्हणटा आपणाच्या शांती आनी हें कन्सर्निंग एन वरी एन फियर आसा न्हू मागणें उसक्या खोदी बसत तें म्हणून म्हणटा आपणाक इतलो पीस. तिणें एक म्हयनो भाजीचें सोप बंद केलें आनी टिवीचेर देवाचें उतर व्हडल्यान घालूंक लागली. घरान सगळो लोक भियेतालो न्हू घो सुद्दां तिका भियेतालो सोरो पिवन येयला म्हणटा लिपतालो घो भियेतालो तिचो. जेन्ना तिका उतर गावलें उतर हें उतर तिका सेट फ्री केलें सगळ्या ह्या तें जें ती गुंडागिरी करताली तें उतर दोनूच स्क्रिप्चरांनी कन्सर्निंग एन वरी एन फियर. वो आमी कितें म्हणटा सगळीं हितून आहा ती बायबलांची कॉटेशनां स्मॉल बायबल मिनी बायबल म्हणटा हेका. कित्याक हितून सगळीं देवाची स्क्रिप्चर आहा सगळीं बायबलांची स्क्रिप्चर आहा. म्हजे पासून जिवीत बदलना पयली हे ती उसके आमी चार मागणी आहा चारूय मागणी भायर केल्ली पय नासतना म्हणटाली ती भयणीक स्वतंत्र कितें जालें हें देवाचें उतर. देखात लागून सायबीणमाय आमकां सांगता तुमी जेजू कितें सांगता तें आयकात म्हणजे हे उतर कितें सांगता तें आयकात. हे उतरूच आमकां स्वतंत्र करतलें आनी कितेंच स्वतंत्र करचें ना. आमकां डॉक्टराची वखदां सुद्दां आमकां स्वतंत्र जायना जाता. म्हाका जेन्ना हांव प्रेयराक येवच्या पयलीं म्हाका डॉक्टरान सांगलेलें तुका जॉयंटीस कामीण जाल्यार रोगतान जाल्यार केन्नाच किवळ ना तूं मोरासो ती टॅबलेटां घेवची पडटली. दोतोराची वखदां आमकां सेट फ्री करता म्हाका जाल्यार करूंक ना. जेन्ना हांव देवाच्या उतरान रिगोवन रावली एकूच मॅसेज जेन्ना ऐकलेली कोणाक तरी म्हाजी हाडांय फोडटाली जॉयंटाची ती हाडां फोडटा पळय जॉयंटां ताका पिकोळी मेळटा. हांवें ती एकूच उतर घेतलें आनी घरा येयली आनी त्याच उतराचेर हांव वखदां घेवंक ना. कित्याक हें वखदां खूब वर्सां पयलीं खूब वखदां घेतलीं टॅबलेटां घेतलीं गांवठी वखदां घेतलीं घेत आसलीं तें स्वतंत्र जावंक ना. पूण हें देवाचें उतर म्हाका स्वतंत्र केलें. ताका लागून आमची मायूय आमकां सांगता जेजू कितें सांगता तें आयकात. जेजू आमकां कितें सांगता जें बरयल्लें आसा तें उतर तो आमकां सांगता आनी तें करात म्हणटा न्हू शीस कोण देवाचें उतर कितें सांगता आनी चलता तें आपणाचें शीस म्हणटा. आनी तुमी सोत जाणा जातलें आनी सोतूच तुमकां स्वतंत्र करतले न्हू. खंयचेंच उतर आमकां संवसाराचीं उतरां खंयचोच मनीस आमकां स्वतंत्र करचो ना. आमचो फोकस खंय आसूंक जाय ह्या देवाच्या उतराचेर. आमकां आजुनूय खबर ना आमी कशी स्वतंत्र जाता ती. आमी सगळ्याक धांवता आमी हांव म्हाज्या लायफान न्हू गोंयान खंय रिट्रीट सेंटर आसा न्हू हांगा येवपाक पावूंक ना कित्याक तेन्ना कितें तरी जालें पूण येवंक ना जाल्यार हांगाय आसतलें. सगळ्याक रिट्रीट सेंटर आहा थंय धांवताली आनी आमच्या वांगडा सगळ्यांक आफयताली नायट विजळ. कित्याक समजूनी ना न्हू देवाचें उतर जाणा जावंक जाय आसलें म्हाका एक कामणीसून एक जॉयंटीसानसून कोणी सुटका दिल्या कोण तो मनीस. हांव इतलीं वर्सां भोंवतालीं हांगा थंय कोणीच म्हाका सुटका दिवंक ना. हें देवाचें उतर हो जेजू कोण तो जेजूची वळख नासली सांगला न्हू जेजू कोण तो तेजी खबर नासली ती सोदपाक. जेन्ना
जैसे अलाम चिट्ठी ब्रदर पापा जॉनसन चे तो एक एक उतोर एक ताले ते उतोर नु ये ताले कि इतलो बाइबल इतली वर्ड्स आ प्रेयर नसु बाइबल अच्छे का समझो नहीं ना कुछ दिसता इतना रट्टाले इतले बाइबल वाचला पण काय एक एक उतोर हे पापा पण शिकवितालो ते उतराची एकही समजणी नसली मागीर शिसांग तो कितें सांगता तो ना म्हणटा जेजू जेजू ना म्हणटा आपूण करिना म्हणून मागीर ना सायबीमाच्या उतराक आपणाच्या आवयच्या उतराक तो रिस्पेक्ट दिता न्हू तो म्हणटा म्हाजो शिसांग सांगता म्हाजो टायम येवंक ना म्हणटा ना न्हू ते वयता तेणीन तांकां जेजून तांकां म्हटलें त्यातली इतली काडून राव जेजून तांकां म्हटलें दोना उपोट भरात आनी ताणें ती ओतासर भरली दोणा दोणा न्हू आदले रितीन खंय तेंच्या दोणां आसतालीं भायर मातयेची आनी ती पांय धुवपाक उदीक यूज करताली पूण जेजू तांकां सांगता शीस पय जेजू कितें सांगता तें कोत्ता ते दोणां भर तेंच्यांनी इचरूंक ना कितलीं भरूंक दोणां अर्दी भरूंक हांव भरूं काय वयर भरूं हांव त्या जाग्यार आसलें जाल्यार हांव काडून काडून बांयचें उदीक दिलें कितलीं भरूं म्हूण विचारतलें आसलें न्हू आमी तुमी विचारचें नासल्या कितलीं भरूं आतां पासून आमी विचारना कितल्या वरां स्क्रिप्चर म्हणू कितल्या वरां बायबल वाचूं केन्ना वाचूंक जाय आं आमचें खूब कॉशन न्हू आतां ही शीस इचारता शीस कितेंच विचारना शीस जेजू कितें सांगता तेंच कोत्ता न्हू तें कितेंय जावं उदीक भर पळया आमी जे जाल्यार ती दोळां लोळे आसतलीं कितल्या तेंपाची गोळां ती उदकान भरया आमी कितलें कॉशन आसतलें आसलें न्हू आमचें पूण तें शीस जितून सांगलां न्हू करया म्हणटा आमकांय देवाचें उतर कितें सांगता न्हू तें करूंक जाय मागीर पळय कितें जाता तें केन्ना आमी देवाचें उतर सांगता न्हू तें करता न्हू चुपोन आशिल्लें आमकां जाता आमच्या मिलाग्री जाता आमच्या जिवितांत जेजून तांकां सांगलें दोणांतलें उदक काड आनी तांकां ती ओतासर आनी तांकां म्हटलें तेतूंतलें काडून लग्नां उत्सवाच्या कारबाऱ्यांक व्हरोन दी तेणेन तशेंच केलें कोणाक आतां कारबारी लोक येयलो तेंच्या ते व्हडले हें आसलें तांकां कारबारी म्हणजे आतां आमी एम एल ए सरपंच पंच बीन म्हणटा न्हू तशें तें पोजिशन तांकां आसतलें ते येयले आनी तांकां दी म्हणटा शिसांग तूं इतली आसली दिवपाक उदीक आनी तें कोण व्हडलें पोजिशन आहा उदीक मारलेलें मारलें न्हू उदीक दिलें आमकां म्हटलें न्हू आमचें चिंतना कितें आसलें तें उदीकूच म्हणून दितलें न्हू आमी पूण तें शिसांनी कितें केलें केलें म्हणटा व्हरोन भियानासतना कॉन्फिडन्सान दिलें हांव जाल्यार म्हणटलें मातशें तूं वच हांव वचना जाल्यार तूं वच म्हणटली आसली न्हू आमी त्या जाग्यार आसलें वयतली आसली भिरांत न्हू पूण शीस जेजू कितें सांगता तें केलें व्हरोन तेणी दिलें तांकां कितें दिलें तेंच्यांनी हें दाखयलीचो रोस आसलो तो उदक दिलें व्हरोन न्हू पूण तेणेन तशेंच केलें कारबारान दाखयलीचो रोस जालो उदक चाकून पळोवन ते दाखयलीचो रोस कांयच आयले ना ते नकलो आसले पूण उदक काडलेलें तें चाकोर मात जाणा आसलें कारबार देखून कारबारी नव्यान आपोवन हाडलें तांकां कोणाकूच खबर नासली न्हू त्या कारबाऱ्यांक तें उदक दाखयलीचो रोस जालो बदल्लो कित्याक जेजून कितें सांगलें तें केलें न्हू आमी जेन्ना आमच्या जिवितांत जेजून कितें सांगलां तें करतलीं तेन्नाच आमच्या जिवितांत जें कितें आमकां जायें तें मेळटलें आतां थंय कितें जाय आसलें दाखयलीचो रोस जाय आसलो न्हू आनी तें उदक व्हरोन दिताना स्वत मानूंक म्हणजे तें दिलें तांकां कितें आसलो कारबारी ते व्हडले मिनिस्टर तांकां कोण आसले तांकां तो रोस बरो लागलो दाखयलीचो रोस बरो लागता तें म्हण लागलें लोकांच्या घरा पयलीं बरो दाखयलीचो सोरो वाडटा न्हू सोरो दाखवेल वाडटा न्हू ज्यूस आनी तुमच्या घरा इतले बरो दाखयलीचो रोस दवरल्यान तुमी निमाणो पर्यान ते इचरून आतां शिसांग विचारता शिसांग कांयच नको आसले शीत जाणां आसले
नको आसले पूण तेंका खबर आसलें आमी आपणें तेंकां उदक व्हरोन दिलां म्हणून आनी तो उदकाचो दाखयलीचो रोस जालो आनी ते खूश जाले ही आपली खुणां मदली खुणां जेजून गॅलिलेका खाणां गांवांत केली आनी आपली मोहिमा फाकयली आनी ताच्या शिसांनी ताचेर आनीक बाबार दवरलो त्या उपरांत आपली आवय बाबयना आनी शिसांक सांगाताक घेवन तो काफ्रेना देवून गेलो पूण ती थंय दीस चड रावली ना कितें केलें ही पयली खुणां न्हू जेजूची जेजून पयली खुणां केली केन्ना शिसांनी तेजे सांगता तें उतर आयकलें तेन्नाच पयली खुणां जाली आतां हांगा आमी सोरो म्हणटा न्हू बायबलान आमच्या कोंकणी बायबलान सोरो म्हणून दिखला आनी कितलो लोक म्हणटा सोरो पिवं नाका म्हटल्यार कितें म्हणटा बायबलान देवान सोरो केला न्हू म्हणटा न्हू जेजून सोरो करूंक ना अशें म्हणटा हें आमकां गोंयकारांक टेस्ट ते गांवांत जुड्यो लोक रावताले आनी जुड्यो लोक देवा भाशेन आसले जेजू भाशेन आसले ते सोरो पियानासले सोरो पियानासले ते गांवांत एक कश्टम अशें आसलें की कोणाच्या लग्नाच्या घरांत फक्त थंय दाखवेली लायताली ती दाखवेलीचो रोस काडून दिवपाचो आसलो सोरो न्हू पूण आमच्या बायबलान आमच्या गोंयकारांक टेस्टींग ते ताका लागून ते म्हणटा पूण बायबलान जेजून सोरो करूंक ना दाखवेलीचो रोस केला कित्याक थंय लोक कोणूच सोरो पियानासलो आतां हांगा कोणूच पियाना सोरो हाडून दवरतली कोणूच पियाना सोरो हाडून दवरतली ना न्हू त्या गांवांत काना गांवांत जुडीव लोक आसलो आनी ते कोणूच सोरो पियानासले वन कॉरिंथियन 6:9-10 सांगता सोरेकारांक बेबदेकारांक सुर्गीचे राज ना जाल्यार तो सोरो करतलो जेजू आं तो पोश्ट बरयला चोरी पजलपण आपसवर्णमेंट करता तेंकां सुर्गीचे राज ना तो सोरो कित्याक केलो तर आमकां टेस्ट न्हू सोरो न्हू तो आं हांव एका जाणटे कपल आसले आनी तो सोरो पियेतालो आनी मारतालो बायलेक आनी हांव दिसात गेल्ली तेजे बायलेचें तोंड कांयच जाल्लें हांगा हांवें विचारलें 60 क्रॉस आं 70 बीन आसतली पळय सोरो पिवन मारता बायलेक ती हांवें म्हणलें कितें जालें आंटी ती म्हणू लागली म्हाका मारला राती सोरो पिवन आतां म्हाका टॉपीक जाय तेज्या वांगडा उलोवपाक डायरेक्ट नाल्यार बायलेन सांगलें म्हणटलो न्हू तो उलोवंक लागलो हांवें म्हणलें थंय बाटलें आसलें तो कोण पियेता रे सोरो म्हणलें थंय आसलें केन्नाय पियेता पूण केन्नाय पियेता हांवें म्हणलें बायबल सांगता सुर्गीचे राज ना म्हणून सोरेकारांक आतां आमी मानून घेता रोखडें ना देवान सोरो केल्लो हय आतां हो 70 इयर्स आहा आनी म्हाका सांगता देवान सोरो केल्लो कित्याक पिवंक न्हू हांवें म्हटलें देवान सोरो करूंक ना आमच्याच बायबलान गोंयच्या बायबलान फक्त आसा सोरो म्हणून बाकीच्या इंग्लीश बायबलान पयशे जाल्यार वायन आसा बाकीच्या मलयाळम जावं कन्नडा बायबलान दाखवेलीचो रोस म्हणटा ती केला मलयाळम कोंकणीन दाखवेलीचो रोस आसा आमी कन्नडान ते विचारताले ती सांगूंक लागली म्हणजे दाखवेलीचो रोसूच आनी आमच्याच बायबलान ताका सांगलें सुर्गीचे राज ना बरो ओगी रावलो कांय म्हणूंक ना पूण तरी उलयतालो सोरो पियेल्यार कांय जाणा मातसो पियेता आमी पूण एकूच भयण म्हणटाली न्हू आमी कोण देवाचें मंदीर न्हू आनी देवाचो आत्मा आमच्या थंय जियेता आमी कितेंय करूं येता कितेंय पिवूं येता देवाच्या आत्म्याक बसटो येता आमी तेंच हांकां सांगलें पूण तोच न्हू तो बायबल वाचतालो नोयनाक बीन तेणीच म्हाका सांगलें थंय जुडेव लोक रावतालो मागीर सोपण तुजे सारके सोरो करूंक नासलो मागीर ताका लागून आमी सोरो पिवंक जायना म्हटलें सोरो पियेल्यार कितें जाता पातोक जाता न्हू आमी सायबीणमाय म्हणटा सायबीणमाय भाशेन आमकां गर्स आसा देव कितें सांगता तें जेजू कितें सांगता तें स्वत मानपाक कॉन्फिडन्स आसा ना तिका आकवारपणार
एक बरी सोबीत तिजी सोयरीकूच जाल्ली जेजुफा कडेन. आनी तिका देवान सांगलें तूं एक आवय जातली म्हणून, गर्वेस जातली न्हू. लुकवानान सांगता तिणें तिका मागीर केलें तिणें आपूण आंकवार आसा दादल्याचो समज ना उलयली. पूण तिका जेन्ना सायबीण मागीर आपले मावशी भयणीची घोवायकी दिली तेन्ना तिका टेस्टिमनी दिली तेन्ना तिका कॉन्फिडन्स कसो येयलो. पूण तिणी देवाच्या उतराक हय म्हटलें. आमचे कडेन जाता देवाचें उतर कितें सांगता तें कॉन्फिडन्स गट्स आसा बिलीव करपाक ना न्हू. आमचो एक भाव सांगतालो तेजे चेडवाचें काजार आसा, एक हॉल बूक करूंक गेले. थंय तेणी सांगलो आपूण सोरो दिवचो ना. तो कितली वर्सांनी 30 वर्सां काय कितें म्हटलें म्हणटा. आपूण पयलो मनीस पळयता क्रिस्तांव सोरो ना म्हणटा बार हेतून काजाराक आपणाच्या कॉन्फिडन्स आहे न्हू. तो म्हणटा लोक येवचो ना, नाका आपूण देवाक फुडें करता, देव कितें सांगता तें हांव करतां. आमकां कॉन्फिडन्स जाय केन्ना तरी देवाचें उतर आयकूप सोत मानूंक न्हू. कॉन्फिडन्स आनी बोल्डनेस जाय आमकां, जाता नाल्या जायना न्हू. जायते खूप आमकां खूब फेस करचें पडटा न्हू देवाचें उतर आनी संवसार न्हू. सोंपेपण जाता चलोंक देवाच्या उतरां, पूण तें आमकां कॉन्फिडन्स कसो येता कंटिन्यू इन द वर्ड ऑफ गॉड. देवाच्या उतरान रिगून रावल्यारूच कॉन्फिडन्स येता. सगळे भावार्थ येता मोग बसून आमचो वाडटा तेन्ना आमी देवाच्या उतरान रिगून आसल्यारूच, नाल्यार जायना. ताका लागून आमी देवाचें उतर शिकपाक जाय न्हू. आमी देवाचें उतर आतां भावार्थ कसो येता आमकां हो न्यू टेस्टिमेंट न्हू. सगळ्या पयशी जेजू कितें म्हणटा, हांवें बरें केलें तुका म्हणटा, तुज्या भावार्थावर बी बरें जालें म्हणटा न्हू. काल तुमकां शिकयलां न्हू भावार्थाचेर, काल आसली तुमी भावार्थ म्हणजे कितें. हां जें कितें बरयलां बायबलान तें आमकां दिश्टी पडना, पूण आमी सोत मानता दिश्टी पडटा. सायबीण मायक सांगलें तूं एका गर्वेस जातालें तिका दिश्टी पडटालें, पूण तिणें कितें केलें सोत मारलें म्हणजे तिणें भावार्थ धरलो. दिसना त्या वस्तूचे सोत मानप. त्या शिसांक दिसतालें उदक दाखविल्लीचो रोस जालो तो ना, पूण तें सोत मारलें कितें तरी बरें घडटलें म्हणून न्हू. आनी भावार्थान वचून तें तेन्ना दिलें. हो भावार्थ म्हणजे कितें, जें देवाच्या उतरान बरयलेलें आसा तें आमकां दिश्टी पडना, पूण आमी सोत मानता तें आमच्या जिवितान घडटलें म्हणून. आनी भावार्थ कसो येता, हें देवाचें उतर बरयलेलें आसा तें आमी आयकता आयकता न्ही आमकां भावार्थ येता. एकदांच आयकलें येतलें आमकां, 8 दिसांनी एकदां, म्हयन्यान एकदां आं भावार्थ येतलो ना न्हू. आतां तर आमकां भावार्थ जाय जाल्यार आमकां कितें जाय, देवाचें उतर जाय न्हू. आनी तें देवाचें उतरूच आयकून आयकून आमकां भावार्थ येता. आनी त्याच भावार्थावरून जीं आमचीं कामां आमच्या जिवितांत इतल्या वर्सां जायनासलीं त्या भावार्थावर बी आमचीं कामां जाता. आनी तीं कशीं जाता, सुपर नॅचरल न्हू. आतां वायन हें उदकाचो वायन जाल्यार सडनली म्हणटा इंग्लिशीन एका हितून सडनली वॉटर टर्न टू वायन. जेन्ना आमी ह्या देवाच्या उतराचेर भावार्थ धरतली तेन्ना सडनली आमकां कितें जाय तें मिलाक मेळटा आमकां, कळटा न्हू. आमी कितें करूंक जाय, कित्याक आमी चड इम्पॉर्टन्स दिवंक जाय हें बरयल्ल्या उतराक. कित्याक आमचे जे भावार्थ कसो येता, हें बरयल्लें उतर आमी जेन्ना आयकता आयकता पोरतें पोरतें आं एकदांच न्हू आयकता आयकता आनी तेन्नाच आमच्या जिवितान भावार्थ वाडटा. आनी त्याच भावार्थावर बी जें कितें आमकां जायें, जें कितें आमची इतली वर्सां घडनासलें जेन्ना आमी भावार्थ दोत्ता त्याच उतराचेर आमकां मेळटा न्हू. इंग्लिशीन नांव म्हणटा आतांच आमच्या जिवितान, आतां म्हणटा देव आतां सॉफ्टन म्हणजे ही वोस एविडंट वीच वी नॉट सीन. आतां हो भावार्थ आतां पासून आमच्या जिवितान काम करता.
संगता एक गोवाई की संगता मजे घर मोपा बीन एयरपोर्ट ना थे आसा गोवाले घर हाँ चुड़ी नोडणी कड़ी ना भईनी कड़ी आसता हेवटेन मजे मिनिस्ट्री वॉक हेवटेन आसता हाँ एक दीस घर गेली आता दोन वर्स जी तक आनी हाँ येताली घर येवटेन प्रोग्राम आसलो मोटी चार काकणां आसली म्हजी ती हांवें हँड बॅगान घातलेली तितून भितर वॉच स्मार्ट वॉच आधार कार्ड एटीएम कार्ड सगळें भितर आसलें आनी व्हडल्या बॅगान साडी आनी प्रॉपर्टी पेपर ते आसात आनी म्हाका आनी हांव सदांच तें बॅग कितें करता डिकीन घालता गाडयेच्या हांवें ते दिसा व्हडल्या पांया कडेन घातलें आनी पयलीं म्हाका वाटेक एक ऑफिसान गोवर्मेंट ऑफिसान वचून काम आसलें तें काम केलें हांवें आनी लेट जाली आमकां न्हू आमी कोणाक तरी शिकोवंक वयतालीं डिप्रेशन केस आसताना मन बुद्धीची तांकां उडासुराना बडबडटा तांकां गायना आनी देवाचें उतर शिकयताले आनी तें वचपाक जाय आसलें म्हाका हांवें तें कितें केलें काम केलें आनी बॅग व्हडल्या बॅगानूच घातलें आनी हायवे जालो आनी तेवटेन अशी फास्ट गाडी सोडली तेज्या पयलीं हांव टॉक आयकतालें म्हज्या आयफोन आसलो काना तरी म्हाका ब्लुतूत आसलो हांव जालें म्हाका बॅग पडलें आनी म्हाका आवाज येयलो बंद पडलो म्हणून आहले मोबायल बंद पडलो म्हणून हांवें तें पळोवंक ना हांव थोडी फास्ट म्हाका वचपाक जाय न्हू मागीर आनी चिंतलें कितें वाटेक आतां ना वयची ना कित्याक आमच्या घरा कडली भयणी कडेन कोण सोयरे आयिल्ली सो आतां हांव घरांत वयतलें म्हणून केलें आनी फोन काडूंक वच जाल्यार बॅग ना बॅगूच ना भिरान आतां भिरान जेवपाक न्हू वांटो दिवंक ना कित्याक हांव टॉक आयकतालीं जे मनशाची जायना ते देवाची एक भयण टॉक दिताली मनशाची ती मॅप काडलेले आनी मॅपाचे ती मागणें करताली तिका खंयच्या गांवांनी वचोंक जाय ते आनी ती स्क्रिप्चर म्हणटाली जे मनशाची म्हाजेशी जायना पूण तुजे कडेन जाता हे ते म्हणून ती एक्सप्लेनेशन करताली हांव येयली फोन काडूंक फोन ना तशीच हांव रॉंग वे गेली बॅग पडला रोखडीच गेल्या पूण बॅग ना मागीर एका चेड्याचो एक भुरगो आसलो स्कुलांचो हांवें म्हटलें मातसो फोन येता आनी ती घे हांवें फोन मारलो फोन काडिना म्हजो हांव स्क्रिप्चर म्हटलें आं कंपान स्क्रिप्चर ते लुफो 18 आनी जेनेसीस 39 स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज ओपन माय बॅग गॉड फेवर ऑन मी सर्वेश्वराचो आत्मो म्हाज्या बॅगाचेर आसा आनी देवाचो फावोर म्हजेर आसा हें म्हटलें म्हटलें पळय जाल्यार बॅग ना न्हू आतां म्हटलें कितें चेंज करुया सर्वेश्वराचो आत्मो बॅग मेळटा तेजेर आसा आनी देवाचो फावोर म्हजेर आसा आनी जिबेचे देणे दोन तीन रावंड मारले आनी ते दिसात हांव येताना पेट्रोल अशें हांव घरा वयताना सदांच पेट्रोल घालून वयता आनी ते दिसात आसून हें आहा म्हटलें आनी पळय जाल्यार टाकी म्हजी खाली जाता आतां म्हटलें कितें जेजूक सांगलें हांव जर एक गाडयेन पेट्रोल घालीत जाल्यार म्हाज्या पोर्शींतलेंच काडून घालतली नाजाल्यार हांव कोणा कडेन मागची ना कित्याक हांव लँडर देव आमकां म्हणटा आमी दिवपी डोटोनोमी 28:15 म्हणटा आमी लँडर नॉट अ बरोवर सो हांव मागची ना कोणा कडेन हांव घालतली गाडयेन म्हाजें पेट्रोल पासून जाल्यार पोर्शींचेच पयशे काडून घालतली नाजाल्यार हांव घालची ना आनी हांव देवाक सांगलें आनी म्हाजी कॉन्फरन्स क्लास आसता 3:30 सद्दां आनी ती क्लास पासून हांव घेतली जाल्यार ह्या फोनारूच घेतली नाल्यार हांव आयज घेवची ना क्लास अशें मागणें केलें आनी आतां कितें करतली भोंवली दोन रावंड मारल्या आतां आनी कांय फायदो ना न्हू आतां घराच केल्या बरी घरा गेली आनी तो भयणीचो फ्रेंड आहा म्हाजे फ्रेंडाची भयण आहा तेजो फोन घेतलो तेणें म्हाका विचारूंक ना आनी ती सोयऱ्या आयल्या तेंच्यानी विचारूंक ना बॅग बीन खंय कांय विचारूंक ना हांवें फोन केलो तेका हांवें कोणाकूच सांगलो फोन केलो हांव येयना तुका व्हरो हांव येयना गाडयेन चड पेट्रोल आहा म्हाजें म्हणून तेणी परत फोन केलो आनी म्हाका म्हणलें बापणांक अमके कडेन व्हरोंक यो आनी सांगलेलो हांव गेले पळय दिसती पडना मागीर तेजो भयणीचो घोव ऑफिस आहा तेजे ऑफीस आसा फाटल्यान आतां हांव कितें करतलें तेजे कडेन गेली आनी तेका सांगलें हांवें जाणा हायवेर येताना म्हजें बॅग पडलें तो म्हणू लागलो तुमची तकली खंय आसता तुमी कितें सरकार चलयता गाडी काय म्हणू लागलो आं तुमी गाडी खंय चलयता रस्त्यार चलयता तुमकां कळना बॅग पडास तर तकली खंय आसा तुजी हांवें म्हणलें पळय हांवें पयलेंच तेका सांगलें हांवें पयल्यान ते ऑफिसान ते आसले ते पळोवपाक लागले सगळो तापलो न्हू कितें जालें मागीर ते येयले सगळे हांवें म्हणलें पळय जे मनशाची जायना ते देवाशी जाता आतां हे म्हाजे कडेन जायना आनी तुजे कडेन बॅग मेळटलें म्हणून आमकां हें ना पूण देवाशी जाता न्हू मागीर ओगी रावलो मागीर ते येयले हांव बॅग सांगलें कितें आसलें हांवें तांकां सांगलें फक्त आधार कार्ड एटीएम कार्ड आनी प्रॉपर्टी पेपर आं आतां कंप्लेन करचें पडलें तुका पुलीस स्टेशनान म्हणू लागलो
आम्ही पुलिस स्टेशनार गेले आणि पुलिस परत परत सुरू लागले. म्हाका कितें आसलें बॅगान, कितें आसलें? हांव फक्त तांकां सांगता आधार कार्ड, ATM कार्ड, प्रॉपर्टी पेपर. हांव जाणा न्हू भयणीचो घोव आहा, थंयसरूच तापोवंक आहा म्हाजी काकणां घालून भोंवता काय म्हणून बॅगान. आनी म्हाका देंवचा सगळे वाटेक तुजें बॅग मेळटलें आसलें, पूण ती काकणां आसा न्हू ताका लागून तुजें बॅग मेळपाक ना. आनी हांव परत परत स्क्रिप्चर आनी गिफ्ट हाडटा हांगची बेचे तेणें. ते उलयच रावले बापा कडेन भास न्हू, ती उलयच रावली. आनी पुलीस स्टेशनार गेले, पुलिसान कितें म्हटलें म्हाका, तुजे तेवटेन न्हू हायवेर धारगोये खोलवाळे ते पुलीस स्टेशनार वचोन तूं कंप्लेन कर. हे म्हापसा गेल्ले आमी. हांवें म्हटलें जेजू गाडयेर बसतना म्हाका मात आनी पुलीस स्टेशनार व्हरो नाका आं, पुरो जेजू पुरो आनीक नाका. ते पुलीस कितें कितें विचारता न्हू, आनीक नाका. आनी गाडयेर बसली, तुका आर्गां दिता जेजू आनी पुलीस स्टेशनार वयच्या पयलीं म्हाजें बॅग मेळटा म्हणून तुका आर्गां दिता. आनी बसलें आनी एक टॅस्टिमोनी म्हाका उडाशेलो. एक भयण आमची ट्रान्सलेट करता कोंकणी, ती भयण काजाराक वचपाक आसली. आनी तिणें एका ड्रायव्हराक सांगलेलें णवांक यो म्हणून. आनी ती विसरली ताका फोन करपाक. आनी भुरग्यांक म्हणटा न्हेसयली. आतां भुरगीं उगी रावता, ड्रायव्हर येयना जाल्यार तूं कित्याक आमकां न्हेसयलें, फोनूच घेयना ड्रायव्हर. हिणें कितें सांगलें, आमकां देवान सगळ्यांक एक सुर्गीचें दूत आसा न्हू, आजबोडो आसा न्हू आमकां गॅब्रियल, ताका सांगलें वच म्हज्या आजबोड्या वच आनी त्या ड्रायव्हराक सांग म्हाजो फोन काड म्हणून. आनी रोकडोच म्हणटा तेणी फोन काडलो. म्हाका ती त्या टायमाचेर म्हाका उडाशेलो. हांवें म्हणलें म्हाज्या आजबोड्या वच आनी ताका सांग म्हाजो फोन काड म्हूण बॅगान आहा तो, पूण बॅगान कितें आहा तें ताका दिश्टी पडोंक दिवं नाका हांव म्हणून सांगलें. बॅगान कितें आहा तें जाणा तुमी, ताका दिश्टी पडोंक जायना म्हणून सांगलें. आनी हांव गिबेचें देणे थंय हें वयता न्हू 108 तांकां मागणें, म्हणजे ही वील लीव ही डिक्लेर द वर्क ऑफ द लॉर्ड, एग्जॅक्ट डॉक्टर, एग्जॅक्ट मॅडिसीन ताका मेळ्ळो आनी तो देवाचें उतर पुरगुळटा. तें मागणें मोदी जिबेचें देणें फास. आनी आमी मातशें फुडें पावल्या, पुलीस स्टेशनार पावूंक ना. फोन येयलो भयणीचो, म्हाका म्हणलें तुजें बॅग सांडला. हांवें कोणाकूच सांगूंक ना न्हू. हांवें म्हणलें म्हाजें बॅग मेवलें, हय म्हणलें तुजें बॅग सांडला तर, हय म्हटलें. मागीर म्हणलें अमके कडेन पळय, आतां तो कुडाय कुडायचो, तो येतालो कामांक वेड ना. आनी वाटेक ताका बॅग कोणी खंय घेतलेलें तेणी काडलें आनी ताका दिलें बॅग. कित्याक स्क्रिप्चर म्हणटालें न्हू, कोणाक मेळटा तेजेर आहा देवाचो फावर म्हजेर आसा. तें बॅग घेतलें म्हणटा आपूण थंय रावतलो आसलो म्हूण म्हणल्यार चेडवाक स्कुलाक पावंक जाय आसलें. आनी कोमे हाडलेलें तें 12 जावच्या पयलीं दिवंक जाय आसलें. 11 सुमार हे स्टोरी. एकाचो ब्रेक आसलो न्हू भयणीच्या घोवाक, आमी गेलीं वेळना. तरी हांव म्हणटा जेजू थँक्यू म्हणटा, जिबेचें देणें म्हणीत आहा थंय पावून. तेणी बॅग तुजें घे म्हणून हाडल्यार बॅगान पळयल्या पळयल्यार तशें आहा. जेजू कारगां, कित्याक ओ फेथ न्हू भावार्थ नांव. जितलो तूं भावार्थ दवरता न्हू दिसानाच्या वस्तूचेर, म्हाका वस बॅग मेळटलें म्हणून आशा नासली, पूण भावार्थ आसलो जेजू उर्बी की जे म्हजेशी जायना ते मनशाची जायना ते देवाशी जाता. लूक 18:27 जे मनशाची जाता न्हू, मनशाची जायना ते सॉरी देवाशी जाता न्हू. आमचे कडेन जाताना ते बॅग मेळपाक उमेद आसली, तो खंयचो कुडाय वेर्णा रावता. बॅग खंय मेळ्ळा ताका, हायवेर खंयसर कोलवाळेचे धारगोळे. जे मनशा कडेन जायना ते देवाशी जाता, ताका लागून आमकां हे देवाच्या उतराची समजणी गरज. असले परिक्षा आमच्या जिवितान येता न्हू. हे आतां म्हाका परिक्षा आसली फायनल, भिरांतूय येताली, पूण भिरांत येवपाक दिवंक ना. जिबेचे देणे आनी स्क्रिप्चर, स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड इज ओपन माय बॅग, हू फाउंड अ बॅग एंड गॉड फेवर ऑन मी म्हणून मेवलें. नाजाल्यार मेळटालें? आनी हांवें तोंडूय उगडूंक ना, कोणाकूच सांगूंक ना म्हजें बॅग पडलां मेळ सांडलां म्हणून. कित्याक प्रभू 18:21 आमी जाणा न्हू, प्रभू 18:21 कितें म्हणटा आमकां, डेथ एंड लायफ ऑन आवर टंग न्हू, वॉट एवर वी से वी इट इट ए फ्रूट न्हू. हांव मरण आनी जिवीत आमचे जिबेर आसा, जे कितें आमी उलयता तेंच आमच्या जिवितान. हांवें जर तोगे सांगलें म्हजें बॅग मेळ्ळां बॅग मेळ्ळां, प्रे कर प्रे कर, कितें जातलें आसलें तें, बॅग सांडलांच जातलें आसलें न्हू.
पूर्ण हमें एकाद मनशान तो तापलो मागीर ताका एकूच स्क्रिप्चर मारलें एकूच स्क्रिप्चर म्हटलें हांवें आनी कांय ना तें मनशाची जायना तें देवाची जाता सो देवचारूय ताका यूज करूंक आसलो व्हडलें व्हडलें करून पूण तो देवाच्या उतराकूच भियेता तें आनी कित्याक आमी कितलोय बायबल घेवन न्हिदूं कितलोय बायबल घेवन आमी न्हिदूं हें देवाचें उतर घेवन न्हिदूं तकलेपणां घालूंक हें तो भियाना तो फिट्टो भियेता आमच्या तोंडानसून देवाचें उतर भायर सरता पळय त्याच उतराक भियेता तो आमच्या काळजान ताका लागून तो चोरूंक येता आमच्या जॉन टेंटेन चोरूंक येता कितें चोरूंक येता आमचें तें देवाचें उतर आमी काळजान बागलून दवरलां न्हू तें उतर तो कशें चोरतलो चोरून मागीर आमकां इबाड करून नाश करूंक आमचो तेजें काम कितें फक्त चोरूंक कितें चोरपाक जें देवाचें उतर आमी शिकता तेंच चोरपाक तो येतलो ताका लागून जेन्ना आमी पोरसूं बीन घालता पोरसूं घालता न्हू शेतान कितें करता आमी आं पोरसूं देगीक ताका गोड बांदता न्हू कित्याक जनावरां कोणी वचना जावच्याक न्हू कितले आमी ते संवसारी वस्तूक बागून दवरता न्हू सारके कोण आमी थंय त्या वटेन गेल्ली तेन्ना कोणी साडयो बांदलेल्यो आख्खे साडयो बांदून भितर रोपे बांदले रोपे लायले कितले गोड बांदलेले आनी आमी हें देवाचें उतर कितलें प्रोटेक्ट करूंक जाय न्हू हें जें देवाचें उतर काळजान दवरलां तें सांबाळूंक आमकां परतूय देवाच्या उतरानूच रावूंक जाय हारगां दिवपाक जाय जिबेचे देणें उलोवपाक जाय नाल्यार तो पळयतलो खंयसून आमकां वाट मेळटा जॉब जॉबाक कितें जालें आं कित्याक जॉब सगळें तुजे एका दिसाक नाश जालें देवचाराक लागून देवचाराक लागून म्हणटा न्हू आमी सगळो आमच्या जिवितांत कितें जालें जाल्यार कितें म्हणटा आमी देवचारान अशें केलें देवचारान अशें केलें म्हणटा न्हू आं पूण देवचाराक आमचेर इतली पदवी देवान दिवंक ना आमचे पदवी देवचाराक दिवंक ना आमचेर पूण आमचे जिबलेर पदवी आसा जण एकल्याचे जिबलेर पदवी आसा न्हू आमी जॉब पळोवया कित्याक जॉबाचो नाश जालो तो एकाच दिसाक थँक्यू जिजस थँक्यू जिजस आमकां जॉब पयलीं आमी जॉब 325 पळोवया कित्याक जालें तें मागीर रिवानान आमी आमी म्हणटा देवचारान न्हू जॉब खूद आन्सर सांगता आमकां हांव भियेता कितें म्हणटा हांव भियेता कित्याकू हांव भियेता तेंच म्हजे सवय घडटा म्हाका कापरो हाडटा तितले म्हजे ताय घडोवन येता कितें म्हणटा भिरांती वरवीं सगळें जालें आनी ताच्या जिवितान जें कितें हांव भियेलो तेंच म्हाका घडलें आनी कापरो येता तेंच म्हज्या जिवितान घडोवन येयलें न्हू तशेंच जालें म्हणटा आं आतां जॉबाक भिरांती वरवी हें सगळें जालें कसली भिरांत आसली ताका जॉबाक पळोवया आमी हांव वाचया चॅप्टर मागीर पळयतले वानानसून वाचया उजंतीच्या गांवान जॉब नांवाचो एक मनीस जियेतालो तो एक बरो आनी प्रमाणीक मनीस आसलो देवाक भियेतालो आनी वायट पयस करतालो ताका 7 पूत आनी ते एक धुवो आसल्यो ताचे लागीं 7,000 शेळयो 3,000 उंटां 1,000 गोरवां आनी 5 गाडवां आनी जायतीं चाकरां आसलीं आनी तो उद्दतीच्या पुतां मदीं खूब गिरेस्त आसलो एकामेकाचो घरा पावलो गरजेक पावतालो घेवन मोठीं जेवणां
करपाची आनी आपल्या तेगाय भयणीक आपूण त्या बरोबर जेवपाची आनी पिवपाची तेच्या पुतांक सवय आसली. हें पळोवन जायतीं जेवणां जाल्या उपरांत तेका निर्मोलेच्या खातीर जॉब तेंकां आपूण धाडटालो आनी दुसरे दिसा फाट्यार आपलें जोण एकल्या भुरग्या खातीर उज्यान लासून आयडॉन करून घोल्डे म्हणजे पुतांनी पातोक आदराना आनी देवाची निंदा करिना जावं अशें दर एक पावटी तो म्हणटालो. कसो सॅक्रिफायस करतालो तो आपल्या तिगाय धुवो आनी सात पूत आसले आनी ते सदांच रातचे जेवणां करताले आनी पार्टी करताले. आनी तेज्या भिरांत कितें आसली? भिरांत कितें आसली? म्हाजी भुरगीं पातोक करूंक जायना आनी देवाच्या हाड कितें करूंक जायना म्हणून तो सॅक्रिफायस तो मागणें करतालो, पूण तो भिरांतीन करतालो. कळ्ळें? ही भिरांत आमच्याय जिवितान आसा. आमी मागणें करता पूण आमचें भिरांत आसा न्हू ना. जे एके सुवातेर हांव हें स्क्रिप्चर घेतलेलें, एक आवय आसली ती तेन्नाच भितर येयली म्हणटा पूण आनी आपणाक म्हणटा इतलीं वर्सां कोण आसलो म्हाजो पूत. आपूण जें चिंत्ता तेंच घडटालें म्हणटा आपणाच्या पुता कडेन. पूत सदांच पियोन येतालो आनी पयलीं हांव म्हाका भिरांत कितें आ जेजू कडेन आयज पियोन येयना आसा आनी बेश्टेच म्हणटा कांयच कुलकुलतालें भिरांतीन न्हू. आनी मागीर ती भिरांत कितें जाली? तिच्या पुताक इफॅक्ट जाली न्हू. बरो पूत आसलो कित्याक आमी भिरांतीन तेज्या जिवितान कोणी दार उगडलें? आवयन आपल्या पुताक न्हू. आतां हेणी जॉबान भिरांतीन आपल्या घरा बॅन दार उगडलें न्हू. आमी तशीच कोत्ता न्हू. ती म्हाका मागीर ती भयण सांगपाक लागली, सिस्टर तुवें सांगलां न्हू हांव इतलीं वर्सां भिरांतीन मागणें करतालें पूण म्हाका खबर ना ही भिरांत म्हाज्या चेड्याक वायटार व्हरता म्हण. आमच्या घोवांक बसून आमी पयलीं चिंत्ता न्हू पियोन येतलो आनी कितें करतलो आयज. पयलींच आमी भिरांत धाडटा आनी ती भिरांत ताज्या जिवितान घडोवन येता. आतां जॉब सांगता न्हू आपूण सॅक्रिफायस भिरांतीन करतालो आनी ताका लागून ही भिरांत ताज्या जिवितान घडोवन येयली न्हू. फुडें पळोवया. आतां सैतानूय येता तेज्या जिवितान. केन्ना येता? हेजे भिरांतीन वांटो मेळ्ळो न्हू. तो येता आनी देवा कडेन उलयता. हे पूर्वी जायतीं जेवणां जाल्या उपरांत हांव दितलें. थँक्यू जिजस. सो एका दिसा देवाचो पूत आयले आनी सर्वेश्वराच्या मुखार आजी जाले. ताचे मोगले मदलो एकलो सैतान आसलो आनी सर्वेश्वरान सैतानांक विचारलें, तूं कोण? तूं खंयच्यान आयला? तेणीन जवाब दिलो, हांव संवसारान येवटेन तेवटेन भोंवतालो म्हणून आयलो. सो देवसाराचें नांव कितें काम कितें? येवटेन तेवटेन भोंवतालो. कोण ताका मेळटा काय म्हणून बेश्टो पळनासलो तो कोणाक तरी गोट धरूं. आमी मेळटा मागीर ताका भिरांत धरून फाल्स उलोवन तेजी आत्तेरां घेवन आमी ताका मागीर मेळटा. मागीर तो जावे घालता आं हुंदराक जशें आमी पिंजऱ्यान दवरता न्हू गोट धरपाक धरिना तुमी लातेर धरिना आनी मागीर तो भितर पडटा न्हू. तसो तो पळयता आमकां भोंवन भोंवन कोण आपल्या दातेरान पडटा काय म्हणून. तेन्ना सर्वेश्वरान ताका विचारलें, जॉबाक म्हज्या सेवकाक हांवें तुवें देखलाय ताचे असलो संवसारान आनी कोणूच ना बरो आनी प्रमाणीक मनीस. तो देवाक भियेता आनी वायटाक फाट करता. म्हणजे देव आतां आपल्या कोण सेवक हो जॉबाची स्टोरी सांगता. जॉब इतलो बरो प्रमाणीक मनीस तो देवाक भियेता म्हूण सांगता. सैतानांक सांगता, तुवें पळयलाय ताका. पूण सैतान ताका कितें सांगता पळय? सैतान जवाब दिता पूण जवाब जो फुकोडचो देवाक भियेता. ताचे भोंवतणी आनी ताच्या घरा भोंवतणी आनी सगळ्या ताच्या भाटा वेटा भोंवतणी तुवें एक वयस घालूंक ना. तो करता ते तितल्याय तेंचे तुवें आशिर्वाद घालूंक ना आनी सगळ्यो गांव ताच्या हिडांतली बरें वत्ता.
तुझो हाथ विसारून ते गिरेस्को बोट मत लाय आनी तो तुझे तोणार तुका शिराप घालतलो तो ना ते पळय किदें सगळ्या तेज्या भुरग्या बाळाचेर सगळ्या तेजे शेताचेर कामाचेर तो हात धरून किदें काम करता न्हू तेजी देवान ऑलरेडी आशिर्वाद एज एक पोरसू आमी म्हणटा न्हू पोरसू घालता तशें ताका सगळ्या भितरी एक दुरीक कशें घातलेलें तेज्या भुरग्यांचेर तेज्या सगळ्या शेता भासाचेर ते गोरवांचेर हुंटाचेर सगळें घातलेलें आसलें ताका वाट कशी मेवळी भितर येवच्याक सैतानांक वाट कशी मेवळी भिरांतीन आतां आमकांय देव सांगता आमचे फॅमिलीचेर आमच्या घराब्याचेर आमच्या काम्या धंद्याचेर आमच्या शेता भाटाचेर सगळ्याचेर दुरीक घातलेलें आसा ताका वाट कशी मेळटा सैताना तो आमकां नाडूंक येता ताका आमचेर पदवी दिवंक ना जेन्ना आमी उलयता आमी भिरांतीचीं उतरां उलयता तेन्नाच तो आमच्या भितर सोदता आनी आमचे नाश करता देवचर हेणें आतां जॉबाचें नाश कशें केलें ताका सगळें सुरक्षा आसली न्हू देवान सुरक्षा दिली पूण देवांची मिस्टेक कांयच ना पूण आमची मिस्टेक आमी मागीर देवाक म्हणटा न्हू खंय आसा रे देव तूं हां न्हिदलो काय कितें गो म्हाजेच म्हाकाच पळोवन म्हणटा न्हू आमचीच मागणी आयकना तेजी मागणी आयकता देव पूण आमी कितें करता तें आमी जाणा आमी विस्वास दवरता देवान आमच्या सगळ्या वाटाभ्यासाचेर भुरग्यांचेर खंय वयता आमची भुरगीं शिकोवंक वयता कितें तेजी सगळो देवान हेज घातलेलो आसा म्हणून जाणा आमी दुरीक एक घातलेलें म्हणून हां जाणा आमकां जॉबाक घातलेलें तशेंच जेन्ना आमी भिरांतीचीं उतरां उलयता तेन्नाच तें एटॅक जाता कळटा हांव नको जायतीं वर्सां जालीं चिकन गुनिया म्हणून येयल्लो न्हू दुयेंस येयल्लें न्हू हेवटेन येयल्लें येयल्लें आनी तें कितें एकल्याक जालें आपले फॅमिलीक जातालें न्हू आनी तेन्ना हांव देवाच्या उतरान आसली तितली नासली म्हाका फ्रेंडान कितें सांगलें फोन मारलो आनी जाणा आमच्या वाड्यार चिकन गुनिया म्हणून दुयेंस येयलां एकल्याक येयल्या न्हू आख्खे फॅमिलीक दुयेंस येता तें भिरांत येयली न्हू म्हाका त्या टायमाचेर भिरांत येयली हांव नको कशी भिरांत येयली हांवें म्हटलें जेजू पळय हांवें उचारलां हांव देवाचें हें करचें ना हांवें उचारलें जेजू आमकां तिगांक उतर आमी तिगांत आसलें म्हजो बापूय मेल्लो तेन्ना आवयूय नासली आतां तिगांक उतर आमकां चिकन दुनिया येयलो आमकां कोण पळयतलो ही भिरांत म्हाज्या फॅमिलीक एटॅक जाली हांवें एंट्री दिली न्हू फॅमिलीन भितर सरपाक तेज्या पयलीं तो कसोच येयनासलो कसलें दुयेंस येयल्यार केन्ना भितर सरोंक ना उलोवंक नासलें न्हू उलयतालीं भावार्थाचीं उतरां आतां कितें केलें ताका येवपाक भितर एंट्री दिली भयणीन चिकन गुनिया येयलो तें चलता कोंबडी कशी खरें चलतालें अशें नाजाल्यार पाऱ्याक घट धरून ताका चलोंक जायनासलें खरेंच तो जोर असो हांवें पळयलां कोंबडी कशी जाता थोडी म्हाजी कजनाची भाभी ती म्हाका फोन मारून म्हणली हांव धरली आं आनी हांव उठपाक ना हांव चलतां घोसडोन हांवें म्हटलें ना म्हाका फ्रेंडान सांगलेलो न्हू तो कसो जोर येता तो ना गे तो जोर येयला खंय ना गो हांव सारकें आर जालें म्हाका तो तेजे सिमटम आसले म्हजी भयण म्हज्या भावाक जालो आतां म्हाका तिसरो जातलो म्हणून म्हाका खबर आसा न्हू हांवें म्हाका मातशें दुखता न्हू पयलींच टॅबलेटां घेतली पूण जी भिरांत हांवें दवरलेली तिगांकूच जाल्यार कितें जातलें तें घडलें ताका लागून सांगता आमी भिरांत कशीच गीत घेवंक जायना भिरांत येवची ना न्हू येतलीच भिरांत आमकां कसल्याय कामाक भिरांत येता न्हू पयलींच ताका लागून टू टिमोथी 1:7 देवान सांगला आमकां आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना इंग्लिशीन गॉड हॅज नॉट गिवन एज अ स्पिरीट ऑफ युअर लव पावर एन्ड सेल्फ सावंड मायंड हितून मातशें दुसरें भशेन आहा कोंकणीन पळया टू टिमोथी 1:7 थँक्यू जीजस Thank you, Jesus.
कि देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बेजूड करिना, पूण देवाचो आत्मो आमकां घोटायेन भोत्ता। बाप भयणीचो मोग आमच्या काळजांनी वतयता आनी आमचे वायट वांडोण्यांक दाबोंक शक्ती दिता। कितें म्हणटात, देवान आमकां भिकूट आत्मो दिवंक ना। आमकां भिरांत अशी येवची जाली न्हू, आमी कितें म्हणपाक जाय, देवान आमकां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना। बाप भयणाचो मोग करपाक म्हणटा हांगा, बाप भयणाचो मोग केलो जाल्यार आमकां भिरांत येतली ना न्हू। तेका लागून आमी तें उतर म्हणपाक जाय, आमकां भिरांत येवची ना म्हणून सांगूंक ना, येतली। तर आमी भिरांत येवच्या पयलींच देवान म्हाका भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना म्हणूंक जाय आमी। तो देंवचार कितें म्हणटा, भोंवता न्हू हेवटेन तेवटेन, कित्याक आमकां भिरांत येता काय म्हूण पळयता। तो भिरांतीन आमच्या भितर ताका वाट मेळटा, एंट्री मेळटा भितर। तेन्नाच तर आमी मनीस रावात, आमी भिरांत वचात सर। देवान म्हाका भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना, गोठायेचो, मोगाचो, पदवेचो, थीर मोनाचो देवान म्हाका हें दिला, आत्मो दिला। हें जालें न्हू, आनी थोड्या दिसांनी परत दोळे येयले आमच्या थंयसर, आमच्या घरान जॉयंट फॅमिलीन। आनी आमी सॅपरेट आसा, आनी आमकां जॉयंट फॅमिलीन कितें तरी प्रोग्राम आसलो बर्थडे काय कितें, आनी वचोंक जाय आसलें। तर भाव येयलो आनी कितें म्हणूंक लागलो, आज जाणा थंयसर सगळ्यांक दोळे येयल्या, आमकांय दोळे येतले आमी गेल्यार। हांवें म्हटलें पळय, आमकां साम्स 91 कितें म्हणटा, 1000 जाण सायडीक पडटले, 10000 जाण सायडीक पडटले, तुका कांयच जावचें ना। आतां हे फावटी चोत्रायेन, हे फावटी भिरांत नाका, पयलें न्हू भिरांतीचेर कितें घडलें तें। आतां आनी भिरांत नाका जेजू, आतां तुजें उतर आनी तूं आनी नाका लेन्ना आमकां दोळे येवचेच ना, कोणाकूच येवचें ना। आमी थंय वचोन बरे भाशेन घरा येतली, पूण आमकां दोळे येवचें ना, कित्याक जेजून ऑलरेडी प्रॉमीस केला तुज्या सायडीक कोणी 10000 पडोंक, दोळ्याचें पडोंक, कसलें वायटाचें पडोंक, तुका कांयच जावचें ना। आनी आमी वचून येयली, दोळयले ना न्हू, कित्याक भिरांतीक एंट्री दिवंक ना। समजता आमच्या जिवितांत आमी सगळो गुत देंवचार देंवचारान केलें, देंवचारान केलें, तो आपणाचें काम करता। आमी आमचें काम करपाक जाय, आमकां देवाचें उतर उलय सांगलां आमी उलोवंक जाय। आमकां देवान सांगलां भिरांतीचो आत्मो दिवंक ना, आमी भिरांत घेवंक जायना। बायबल सांगता आमकां भिरांत आसा चोय देवाचो मोग परफेक्ट लाव, कास्ट आवट द फियर, 1 John 4:18 मोग आसा थंय भिरांत ना, परतें सपूर्ण मोग भिरांत पयस करता, कित्याक जंय खास आसा थंय भिरांत आसा, आनी जाका भिरांत दिसता तेचो मोग सपूर्ण पावूंक ना, सपूर्णायेक पावूंक ना। कितें म्हणटा, मोग आसा थंय भिरांत ना। मोग म्हणजे कोण, देव, देव आसा थंय भिरांत ना, म्हणजे मोग आसा थंय भिरांत ना। सपूर्ण मोग, देवाचो मोग सपूर्ण आमच्या भितर भिरांत पयस काडटा, आनी खंय भंय आसा थंय भिरांत आसा, खास आसा थंय। लास्ट लायन आमकां कितें म्हणटा पळया, जेका भिरांत दिसता तेचो मोग सपूर्णायेन पावूंक ना। जेजूचो मोग आमच्या भितर, आमकां जर भिरांत दिसता जाल्यार जेजूचो मोग आमच्या भितर सपूर्णायेन पावूंक ना। आतां सपूर्णायेन म्हणजे कितें, तो चॅप्टर आमी 12 पळोवया, चॅप्टर वर्स 12 वर्स पळोवया। तोच चॅप्टर सपूर्णायेन मोग पावूंक ना म्हणजे कसो आमी देवाचो मोग आमचे कडेन सपूर्णायेन पावतलो तो पळोवया। आमी कितें म्हणटा, आमकां देवान देवाक कोणेंच पळोवंक ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार देवाक आमचे सोये देव आमचे सोये जियेता, आनी तेचो मोग आमचे सोये सपूर्णायेक पावता।
केन्ना आमचे कडेन देवाचो मोग सपूर्णायेन पावता? देवाक कोणीच पळोवंक ना, देवाक पळयला कोणी तरी? जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना देवाचो मोग आमचे कडेन सपूर्णायेन पावता. सपूर्णायेन म्हणजे आमी जो एकामेकाचो मोग करता जाल्यार आमकां देवाचो मोग आमचे सवय आसा आनी आमकां भिरांत ना. बायबल सांगता न्हू आमकां भिरांत येतली, पूण आमी जरी आमकां देवाचो मोग आमचे सपूर्णायेन पावता जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करतली तेन्ना. एकामेकाचो मोग करूंक जाता बेश्टो? तेणी कितें म्हटलें, हिणें कितें म्हटलें, आमी का कोणान आमचेशी न्हू राग येता हे ना? कोणाक राग येना म्हणून आसा बायबलान? ना, कोणाक राग येना हांगा? आं, राग येना तुका? आं, येता न्हू राग? राग कोणा कडसून येता? देवा कसून येता? आं, देवचारा कसून राग येता न्हू? तेजो प्रोडक्ट तो राग, तेजो सेलमॅन तो येता आनी दारार मारता. तो सेल आमच्या दारार येना, सेलमॅन हे घे ते घे तसो तो सेलमॅन येता. तेजो राग, भिरांत, जेलसी, हुस्को हुस्को व्हडल्यान तो तेजो हे प्रोडक्ट सारको. आनी तो एकार एक फ्री दिता. हो मेळना तुमकां फ्री? मागीर वांगडा दुयेंसाय फ्री येता हे ना? दुयेंसूय जाता न्हू हुस्को काडल्यार? राग येयल्यार पासून कोण म्हणटा राग येयलो सगळो शिरो ब्लॉक जाता डॉक्टर. आनी तो एटॅक बीन येता. रागाचेर चडशीं दुयेंसां जाता म्हणटा, किडनी स्टोन, डायबिटीज, प्रेशर, रागाचेर. म्हणजे तेजो एक घेतले न्हू राग, तेज्या फाटल्यान मागीर सगळें येता फ्री, पयशे दिवपाचे ना. ताका लागून सुतरांय रावंक जाय. हां, देवाचें उतर कितें सांगता आमकां? राग येवचो ना म्हणटा. आं, आमी एफिजियन 4:26 पळोवया. एफिजियन 4:26 राग तुमकां येतलोच. आमी जर म्हण आमकां राग येयना जाल्यार देवाचें उतर फुटींग सांगता आसतलें न्हू. पूण देव म्हणटा हांगा बायबलान पावलू सांगता एफिसकारांक, राग तुमकां येतलोच. पूण राग तुमकां येतलोच तरी रागाक लेगून पातोक करिनाका, वे पाळस तर राग धरून रावूं नाका. कितें म्हणटा? वे पळासर. आनी एका बायबलान म्हणटा सुर्यो धोणीर पळासर राग घेवन तुमी रावूं नाका. आमकां राग येतलोच म्हूण सांगला, पूण रागान पातोक करूंक जायना. आमी जाणा राग येयलो म्हणटकूच आमची उतरां कसली भायर सरता बरी मोगाची. आं, ओगीच रावूंक जाय पातोक करूंक नाका जाल्यार. राग येयलो म्हणटकूच डिसिजनूय घेवंक जायना. बरें आतां डिसिजन राग येयल्या राग घेतल्या ना न्हू? पूण आमी घेता न्हू राग येयलो म्हणटकू. हांवें इवन हांव आसली देवाच्या उतरान राग येयलो म्हाका, मातशें कितें तरी जालें झगडी. हांवें राग कितें केलें, घट जोडून वयता म्हटलें. म्हाका सांगलें तूं जर लग्नाक लागून म्हाका लग्न जावपाचें आनी म्हाका जेजूचें उतर आनी म्हाका जेजूक मानता आसलें आनी म्हाजें जे लायफ सगळें जेजूचेरूच आसलें. म्हाका जेजूच दिसतालो, म्हाका आनी कोण दिसनासलो. म्हाजी भावाची भायर बसून आसली, तुमकां मातशें बायबलान सुद्दां भायर सर गो, संवसारान पळय गो कितें जाता, तुजी फ्रेंडां बीन लग्न जालीं. एक दीस भावाचे राग म्हाका म्हणलो तुका तें लग्न घर सोडून वच. रागान तेणें म्हणलें, हांवें म्हणलें आं वयता. गेलें हांव फ्रेंडागेर, कितलेंच रावतली, 3 म्हयन्यांनी परत येयली. ताका लागून म्हाका ही स्क्रिप्चर न्हू रागान पातक करूं नाका न्हू, म्हाका खूब उडास येता. कित्याक हांवें कितें केलें तें म्हाका खबर आसा न्हू. राग येयला आनी हांवें न्हू
हाँ केन को संगता रागान पास पास करूं ना मजा भाषेन परते पड़े कित सफर जाए पड़े लोग परते आ खूब त्रास नी तगन रागान पातो करूं जाना आनी राग दोनपणा सर रहा जाना रोकड़े आमी बॉक्सणे मगूं जाए बॉक्सणे सोपे जाना कि देव मुटा हम बापा मुटा मुटा देव कोता ओय तुम कि सद्दा सोता मुटा पुणी को जता हम हाँ चुकला ना बोक्षिता मुटा ना सद्दा मुटा सान सका टाइम आसा दनपारा आफ्टरनून मुटा न आमी चुकला ना बोक्षिता तशी आमची पातका बोक्षी हाँ आमी चुक आमी आमची पातका बोक्षी म्हणता देवा पण चुकले ना बोक्षूंक तयार आसा आमची देवा कडे आमी गेली जेजू माझी पातका बोक्षी रे बोक्षितलो उपास केला बोक्षितलो दिवेर रावली ना बोक्षूचो ना कित्याक बोक्षूचो ना मगणे म्हणता न्हू आमी प्रॅक्टिसीन करूंक जाय आमी मातशें तरी घालूंक जाय चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी म्हाजी पातका बोक्षी आमी म्हाजीच पातका बोक्षी हांव चुकलेल्यांक बोक्षी ना घडटलें हें जातलें जावचें ना ताका लागून आमी जेन्ना रात देव म्हणटा सुर्यो धांडीर पडासर आमी राग काळजांत दवरून रावूं नाका म्हणटा बोक्सणें दी कित्याक रातचें आमी न्हिदताना मागीर कोणाक घेवन न्हिदतलीं आं कोणाक घेवन न्हिदतली राग म्हणजे सैताना सैतान कहो येयलो सोरोप जावन एक एग्जाम्पल घे सोरपाक घेवन न्हिदतली आमी राग येयलो जाल्यार आनी तो मागीर कितें करतलो सोरोप तेजें काम कितें सोरोप मागीर चोसतलो न्हू आमकां चावतलो न्हू पळय तेणी कितें म्हटलां तेणी आख्खी रात आमी झेम पडटली एक जेन्ना न्हू कोणी वायट म्हाजें न्हू कितें जालें न्हू न्हिदता बरी मोदीच राती उठ्ठाली आतां कोणी कितें म्हटलां न्हू मोदीच राती म्हाका जाग येताली मागीर आनीक राग ताका लागून जेजू आमकां सांगता जेजू खबर आसा कितें जातलें तें ताका लागून सांगता तो सुर्य काळोख जावच्या पयलीं पूण न्हिदच्या पयलीं तूं ताका भाव भयणीक तूं भोगची ब्रदर कितें म्हणटा घो बायला भाशेन झगडो पापा आमचें एग्जाम्पल दीत जाल्यार घो बायला भाशेन न्हिदात जाल्यार एक फाट हेवटेन ते फाटी आनी मदीं कोण न्हिदलो मागीर आं सोरोप म्हणटा तो स्नेक आमी कोणा वांगडा न्हिदली आमी ताका पयल्यारूच भियेता आनी न्हिदता कोणा वांगडा आतां राग घेवन उडास धरूंक जावो न्हू याद धरूंक जाय आमकां राग येयलो आनी आमी न्हिदूंक गेली जाल्यार आमी कोणाक घेवन न्हिदता तें आमी पयलीं चिंतूंक जाय राग येतलोच पूण आमी रागाचें कंट्रोल करपाक देवान आमकां दिला न्हू आमी सुद्दां शिकलेली रोमन्स 5:5 आमकां बॉक्सणें आमचें जें मोग आसा म्हणटकूच आमकां दुसऱ्यांक मोग दिवंक जाता न्हू आतां म्हाजे कडेन पयशे आसा म्हाका दुसऱ्यांक दिवंक जाता आनी म्हाजे कडेन पयशे नाजाल्यार म्हाका दुसऱ्यांक दिवंक जातले म्हाजे कडेन जी वस ना ती म्हाका दुसऱ्यांक करपाक जातली आतां जेजू कितें म्हणटा जेन्ना आमी सोत मानता देवाच्या उतराचेर रोमन्स 5:5 देवान आमच्या काळजांत मोग ओतयला ओतयला घातला न्हू ओतयला घसघशीत ओतयला देवान आमकां इतलो मोग दिला आमच्या काळजान आसा आमकां दुसऱ्यांक भोगसूंक जावचें ना दुसऱ्यांक मोग दिवंक जावचें ना कित्याक देवान ऑलरेडी आमचे कडेन मोग आसा न्हू भरपूर दिला आमकां इल्लो बसून न्हू इतलो ओतयला ओतयला म्हणजे खूब न्हू ते वरवीं आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक शकता न्हू आमचे कडेन ना जाल्यार आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक आमचे कडेन जायना आतां एक मनीस एक बापूय म्हाजो बापूय ताका मोगूच नासलो ल्हानपणासून तिची आवय ल्हान आसतनाच मेल्ली ताका मोगूच दिवंक जायना ताका बायलेकूय मोग दिवंक जायना भुरग्यांकूय जायनासलो कोणाक ब्लेम करतली ताका ब्लेम करताली पूण मागीर कळटालें तिची म्हाजी नानी सांगताली म्हजी आई बाय ताका मोगूच ना तर तुका कसो मोग दितलो एका मनशाक मोग ना तो मोग दिवं शकता
संवसारी जिवितान पूण आमी तांकां ब्लेम करता पूण तेची आमी स्टोरी जाणा आमी ब्लेम करताली बापायक आमच्या कसलो कित्याक जल्म दिलो म्हणटाली कित्याक आमकां नकळो आसली तेकाय मोग ना तो आमकां कसो मोग दितलो एक मनशा कडेन मोग ना तो आमी कसो मोग दितलो दिवं शकता आनी त्या मनशाक संवसारी मोग कसोच पात हें जावचो ना त्या मनशाक फक्त जेजूचो मोगूच जावो एक भयण आमकां फोन करता ती म्हणटा एकी कडेन काजार जाले भुरगें जाले गोंयान सोडले परत काजार जाले तेन्ना सोडले आतां हिका संवसारी मोग पुरवतलो समाजान वसुलीचें जाणा न्हू तिका पांच काय स न्हवरे जाले तिचे जेजू म्हणटा घोवाक आपय ती म्हणटा ना सात तो आपणाचो घोव न्हू आनी जेन्ना तिका जेजूचो मोग गावता तेन्ना ती परती वयता म्हणून आसा ती परती लोकांक आपोवंक गेली न्हू आतां हे भयणीक जी फोन म्हाका येता तिका भयणीक कोणाचो मोग सॅटिस्फाय करतलो आतां फक्त जेजूचो आनी काजार पासून जाली जाल्यार तिका कित्याक तिका मोग मेळोंक ना ती सांगता आपणाचे ल्हानपणासून आवयचो मोग ना आपणाक बापूय ना दिसा तिका हांवें सांगलें एकूच ती होमवर्कूय करपाक तयार ना जेजूच्या नांवान आतां करता ती एकूच स्क्रिप्चर तिका दिल्लें कित्याक ती आनीक स्क्रिप्चर म्हणपाची कॅपेसिटी आसा खंयच जाणा तिका एकूच दिल्लें आवय फावद फिल्म वीथ युअर लव ऑफ जिजस जेजूचोच आनी तिका सांगलें हांवें सामर्थ्यान वस्तुरीचें पळय ह्या वेळार आमकां जावं कोणाकू मनीस व्हडलो जालो ताका कोणूच आवय बापायचो न्हू बायलेचो घोवाचो मोग सॅटिस्फाय जावचो ना फक्त देवाचो जेजूचो मोग सॅटिस्फाय करतलो जशें सामर्थ्यान वस्तुरीक तिचे आनीक दुसरे कडेन गेली दुसरे हें तिचें आनी स्टोरी ना पूण तिचें ती वचोन गांवांतल्या लोकांक आपयलें ह्या टायमाचेर आमकां फक्त देवाचोच मोग सगळे वाटेन आमकां सॅटिस्फाय करता आनी देव आमकां जेन्ना आमी स्वत मानता तो फुकट आमच्या काळजान मोग वतयता आमकां कितेंच करपाचें ना आं तेजेर फक्त भावार्थ धरपाचो आमकां तें कितें बरयलां न्हू त्या उतराचेर आमी भावार्थ धरून जिवंक जाय आमकां आतां मोग जावो देवाचें उतर आमी वाचतना आयकतना तो मोग आमच्या भितर उत्पन्न जाता जसो भावार्थ वाडटा तसो मोगूय वाडटा आमच्या भितर हें म्हाजें कॉन्फिडन्स कित्याक म्हाज्या भितर मोग आसलो पूण इतलो मोग म्हाका राग येतालो आनी हांव रागान हांवें सांगना रागान हांव एक्ट करताली करताली इवन लग्न जाल्या उपरांत पासून म्हाका रोग राग येतालो हांव एक्ट करताली उलयताली हांव जेन्ना न्हू देवाचें उतर तें बी लॉकडावनाचेर कोण ना न्हू पापा तेन्ना आमचे म्हयन्याच्या म्हयन्यान येतालो इतली स्टाडी कित्याक करूंक जाय देवाच्या उतराची कितें जालें येतालो न्हू म्हयन्याच्या म्हयन्यान डिपेंड आसले आमी सारकें फुल्ली डिपेंड कोणाचेर मनशाचेर न्हू लॉकडावनार कितें जालें कोणूच ना न्हू युट्यूब मोबायल आनी आमी लॉकडावनाच्या टायमाचेर असो तोक आयकतालें हांव लॉकडावनार रुमान सगळीं न्हू पॅक कोणाक भायर सरोंक जायनासलें न्हू घरान न्हू एक दीस पापा प्रीच करतालो कितें म्हूण लागलो मदींच टेक द एनॉयंटींग एन्ड प्रीच गो टेक द एनॉयंटींग एन्ड प्रीच हांव म्हाका इतलें हांसोंक येवंक लागलें कित्याक हेका खबर नासता म्हणटा आमी सगळीं रुमान आसा आनी घरां आसा खंय वचोंक गांवांना गाडयो बंद बीन हेका खबर नासता टेक द एनॉयंटींग एन्ड गो एन्ड प्रीच म्हणटा म्हणलें आं खंय वयतली आमी बोन न्हू रस्त्यार गाडयो पुलीस वचोंक येना आतां खंय वयतली आमची चिंतना कितें धाकटुली न्हू आयजाय 55 सांगता आमची चिंतना धाकटुली पूण देवाची वट्टी चिंतना म्हाजी चिंतना कितें आसली फाल्यां देवाची चिंतना कितें वट्टी आं आमी आमच्या चिंतनाचेर पातयेता हांव तेन्ना म्हाज्या चिंतनाचेर आसली पूण अशें एक वन वीक जालो न्हू वन वीक जालो एके भयणीक बेश्टें म्हाजें मिस कॉल गेले आनी ते भयणीक हांव तेजें चेडूं हें जालें वचोंक नासलें म्हणून म्हाका तिका आतां मिस कॉल केलो परत फोन करपाक आसूं सॉरी म्हणपाक आसूं ती करची ना तिणें म्हाका फोन केलो
आनी तिने म्हाका कांयच रोंग ना. हांवें तेणें तेका सरें ना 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 आपूण तुका कॉन्फरन्स क्लासीर जॉयन करता, एक ब्रदर प्रीच करता. आं कॉन्फरन्स क्लासी आनी कसले क्लास, कित्याक म्हाका त्या टायमाचेर फक्त मोबायल मॅसेजी धाडूं घेवपाक आनी करपाक. मोबायल आसलो पूण तितलें हांव कांय कॉन्फरन्स क्लास आनी कितें झूम क्लास तें म्हाका कांय खबरूच ना. खरें सांगता म्हाका कांय खबर नासली. आतां तेजे एटॅम केलो, टॉक आयकलें, आतां केन्ना कोबार जातलें. आतां म्हाकाय जाय न्हू प्रीच करून, कित्याक हांव तेज्या पयलीं लॉकडावनाच्या पयलीं बायबल क्लास घरांनी वचून घेतालीं. त्यो बीन म्हाका जाय तेन्ना काम स्टार्ट जालें म्हणटकच हांव कामां वयतालीं. आनी कामांक वचना जाल्यार म्हाजें जावचें ना. म्हाजो सोर्स कोण आसलो, हांवूच आसली. देव नासलो. खूब आसा, खूब जाणांनी सांगलें म्हाका फूल टायमार यो ना. हांव काम करून येता न्हू फूल टायम. म्हाका दिसतालें तें सारकें फूल टायम म्हणून देवाक हांव काम करता. आनी मागीर कितें जालें, ताका विचारलें, तेणी म्हाका सांगलें एका फोनाचेर आमी पांच जाणां घेवं शकता आनी बायबल क्लास स्टार्ट करूं शकता. अशें वन वीक जालो. आतां म्हाजें हांव बायबल क्लास आसलें न्हू, तेज्या चेडवान म्हाका फोन केलो. वाजेदा कशें आहा म्हटलें, ना हांव बरें आसा. ताका हांव बेश्टें म्हटलें ब्लॅस आहा म्हणलेलें. तूं जाणा कॉन्फरन्स क्लास कितें म्हणजे? हय म्हणलें. तें यूथ न्हू, तांकां सगळें खबर आसता. आपूण तुका आतांच रान दिता, दोन जरी दनपारचें आतांच रान दिता. हांवें सांगलें ताका हांव बायबल क्लास दिवंक सोदता. आतांच कोणा कडेन कॉन्टेक्ट नंबर आसा तेणी लायलो, आमी स्टार्ट केले. आजुनूय स्टार्ट आसा, पळयतात म्हजें काम न्हू. मनशाचें जाल्यार बंद जातलें आसलें. हांव सदांच म्हणटा आमी जर स्टार्ट केलें आमचे शक्तेन जाल्यार तें बंद जातलें आसलें. हें देवाचें पळयतात म्हजें जें कितें काम आसा न्हू, तें खंयसुनूय एके सुवातेर बंद जाल्यार दुसरे सुवातेर तें चालू जाता. कित्याक तें पवित्रात्म्याचें काम. मनीस आमी मनीस कितें समजता बंद करता तो मनीस, हें मनशाचें काम म्हणून समजता. पूण हें मनशाचें काम न्हू, हें पवित्रात्म्याचें काम. म्हणून तें चालू आसा. जेजूचें काम शिसांनी पळय स्टार्ट केल्लें तें आजून पासून चालू आसा. पळयलां प्रवचन करपाचें ना, आजून पासून जे शिसांनी तयार केल्लें, जेजून तांकां शिकयल्लें तें आजुनूय कितले शेकड्यांनी पासून तें चालू आसा. कित्याक तें पवित्रात्म्याचें काम, एक मनशाचें काम न्हू. मनशाचीं कामां कितलीं चालू केलीं, कितलीं बंद जालीं न्हू, जांग ना. तेन्ना कळ्ळें ब्रदर जॉन्सनान म्हटलेलें तें एनॉयटींग घेन प्रीच कर, तें मागीर प्रिचींग स्टार्ट जालें. आतां फूल टायम जालें लॉकडावन, फूल टायम एक कारण आसा. आयजूय हांव आयकतालें ब्रदरीचें, तो कितें म्हणू लागलो, कोण तरी म्हणलो एक मनीस स्वर्गार येयलो. आं बरो मनीस. ताका विचारलें तूं कितें स्वर्गार घेवन येयला, तो म्हणलें कितें कांय ना. तूं संवसारान कितें केलें, संवसारान हांवें एक बरो बंगलो बांदलो, गाडयो, बरें ऑफीस व्हडलें, तें म्हाका हाडूंक जायना न्हू संवसारान. जेजू कितें जाय आसलें स्वर्गार आमी येल्ले त्या मनशाक, एक आत्मो, एक देवाचें उतर सांगून एका मनशाक आमी स्वर्गार व्हरपाचो. दादोशी जाता न्हू, स्वर्गार पार्टी करता न्हू, जेन्ना एक मनीस आपलें वायट जिवीत बदलता आनी स्वर्गार वता तेन्ना पार्टी जाता न्हू त्या मनशाक. तो आत्मो आमी स्वर्गार व्हरता. त्या टायमार म्हणूंक लागलो तो आपूण, तेन्ना तो लाखांनी म्हणटालो, आयज तो आसा मिलियनांनी म्हण लागलो. मिलियन सोल आपूण घेवन वयतलो स्वर्गार. करोड म्हटलेले आसा, करोडांनी करोडांनी म्हटलें तेन्ना. हांवें म्हटलें आमी तेन्ना न्हू, आवय जेजू करोडांनी, आनी आमी कितें व्हरतली, आं आमी कितें व्हरतली. आमी एकूच ह्या संवसारान कितली गिरेस्तकाय आमी जोडूं, आमी व्हरूं शकता ना. आमी कोण हांगा फॉरनर, आमी कोण परदेशी. 1 पीटर 2:11 सांगता आमकां आमी कोण हांगा परदेशी. ओल्ड टेस्टमेंट आमी जात्रेकारां म्हणटा आमकां, जात्रेकारां. जात्रेकारां म्हणजे कितें, जात्रेकार एका जाग्यार जात्रा आसली त्या जाग्यार रावलो, दुसऱ्या जाग्यार आसली दुसऱ्या जाग्यार, तिसऱ्या जाग्यार. जात्रेकाराचें जिवीत तसलें आमकां म्हणटा देव. संवसारान आमी कोण, एक परदेशी. आमी रावोंक येवंक ना हांगा,
आमी वयतली हांगा कितले जोडटली तेंच आमी साणून वयतली. एके आवय बापूय एग्जाम्पल घेतालो, एक आवय बापायन भरपूर जोडून दवरले भुरग्यांक. भुरग्यांची झगडी, कोण म्हणटा खंय आपणाक फुडल्यान जागो जावो, कोण म्हणटा खंय आपल्या फाटल्यान जागो जावो. कितें फायदो केलो आवय बापायनी? झगडी न्हू, एडवोकेट म्हणटा आपूण तुका फुडल्यानूच दिता, फुडल्यानूच झगडोया. एडवोकेटान मारलें म्हणटा घर हेंच्या पयशांचेर, हें पळयना जाता संवसारांत. जर तांकां देवाची ओळख दिल्ली जाल्यार ते भुरगे देवाचें उदर बरगडटले आसले न्हू, ओतमे सालवार करतले आसले, झगडी करचे नासले न्हू. भाटां बेसांक लागून हीं भाटां बेसां आमी व्हरचीं ना, आमची पयलीं येयल्लीं तीं घेवन गेल्या, कोण तरी आजो बीन आमचो घेवन गेला, ग्रँड फादर फादर सगळें कितें केल्लें तें भाटां घेवन गेलो वय, हांगाच दवरून गेले न्हू. झगडी थोड्यांची, थोड्यांनी मोगान हें केलें. आतांच कोण एकली आमची सोयरी सांगताली, ती मोडणाचे तरेर आहा, इतली स्ट्रेट आहा चौगाणां भुरग्या, ही शिवर म्हणटा चौगां भुरग्यांची झगडी लावन वयतली. हिका सांगताली म्हणटा जिवे आसतना सारकें आसतना वांटे कर म्हणून, तें चेडूं सांगता. हांवें म्हणलें कांय ना, तुमी तर मोगान रावशात कांय जायना. पळय मुगो तिणें कितें केलां, हें म्हणटा आपणाक हें जाय, तें म्हणटा तो जायो. तुमी म्हटलें सगळें काडा, कितें आहा तें वांटे करा, जालें चौगांयकू. ब्रदर म्हणटा तांकां जर देवाचें उतर दिल्लें भुरग्यांक, जाल्यार भुरगीं कितलीं सपोर्ट जातलीं आसलीं. हांव जालें 2-4 दीस जाल्यार घरा गेल्ली, घरा सायडीक शेजारी म्हणटा गायस सोता, अंकल सांगता गोवाचो. हांवें म्हणलें कित्याक? भाटांक लागून वाटेक वाट बंद केल्या. आरे ती हांगा जिवंक येयला दिसता रे, आमी काय जिवंक येवंक ना न्हू, आमी कित्याक झगडया, आमी वयतली. तो आसूंक लागलो, हय हय बाय म्हणू लागलो. कित्याक आमी हांगा रावंक येयल्या झगडोवपा? आसूं वाट बंद केली, दुसरी वाट आहा मरे आमकां, आमी खंय सदांच वयता ते वाटेन. वचना न्हू आमी, वाटो जायते आहा, वाटो खंयचून जाल्यार वचो येता. हांवें म्हणलें आसूं, तांकां जाय खंय कमी जाता आसूं, तांकां घेवन ये मरे म्हटलें. खरें न्हू, केन्ना आमी झगडोंकूच उरतली न्हू, आमी देवाचें काम खंय करूंक पावतली, मोग दाखोवंक खंय पावतली. झगडत जाल्यार एडवोकेट म्हणटलो कोर्टान वचा, आपूण तुमकां तुमचे भाट दितलो शुअर. सांगिना कितलीं वर्सां आजुनूय लोक झगडटा. आमी एके सुवातेर बायबल क्लासींक वयताली आनी ती भयण 40 वर्सां खंय कोर्टान झगडटा, तिका आमी कांय सांगूंक ना. तिका सांगलें तूं घे आनी आमी खंयचोय ब्रदर येवन कोण सिस्टर येवं तूं देवाचें उतर बरय, नोट्स बरय आनी शीक. आमी तें तुजें आयकना, अशी केस जाली कांय ना, तूं फक्त देवाचें उतर आयक आनी बरय, नोट्स बर आनी शीक तें देवाचें उतर आनी पळय तुजें काम कशें जाता तें. 2 काय कितें आमी मंगळार गेल्लीं, 3 मंगळाराक तिची सोमाराक केस आसली. ती 40 वर्सांनी केस जिकली. 40 वर्सां आमी कोर्टान झगडटा, 40 वर्सांनी आमी कितले ओतमे सालवार करूं येता आसले न्हू. देवाचें उतर शिकलेली जाल्या. पेद्रून कितले ओतमे एकाच दिसाक सालवार केले एकल्यान, 3,000 म्हणटा न्हू बायबल. आमी एकलीच कितले ओतमे सालवार करूं येता, पेद्रून 3,000 केले जाल्यार एटलीस्ट आमी 50 तरी करूं येता न्हू. संवसारान आमचें एकूच काम आसा, कितें? आं, देवाचें उतर दिवन ओतमे सालवार करप. आतां न्हू खरेंच दिसता संवसार काबार जावपाक येयला, सगळ्यांनी जागृत रावंक जायी. आतां हें देवाचें उतर आख्ख्या संवसाराच्या कोनशांनी पावता. जें आमी गांवांचीं नांवां नकळां आसलीं तें गांवांनी देव पापा आमचो पावता. म्हणजे हें संवसार काबार बायबल म्हणटा न्हू देवाचें उतर आख्ख्या संवसाराच्या कोनशांनी पावतलें आनी तेन्नाच शेवट जातलो. आमी झेमेन म्हणजे आत्मीक झेमेन आसा, आमी उठया. जोण एकलें आमचें रायट देवतारान आमकां सारकी दामून दवरलेलें आसा, तूं न्हू ती करता न्हू पुरो काम. तूं आनी कित्याक करता? तुजी भुरगीं आसा, तुजो घोव आसा,
आमका सारे बांधन दौरले आसा दौरूंक ना आमी उठोया जो टाइम आमका मेळटा तो आमी देवाचे उतर परगटया आता जरूच जर ही सुवातेर पार्टी आसली कितलो लोक आसतलो आसलो हाँ खूब लोक आसतलो आसलो न्हू कदेली जागो नासतना आसलो एक टायम पार्टी बीन आसली जाल्यार आतां आमी पळयला क्रिसमस टायमाचेर कितलो लोक आनी देवाचें उतर आयकुपाक कितलो लोक ताका लागून आमी जी कोण देवाचें उतर मेळ्ळां ती जागृत रावया काल एक भयण सांगताली आमची फॅमिलीच येयना चेड्याक आफयलो चेडो येयना घुंव आफयल्या घुंव येयना प्रेयराक कित्याक येयना आमी आजून देवाचें उतर शिकल्या ती प्रॅक्टीसीक घालूंक जाय घरान वचून मोग दाखोवंक ना देव सांगता तसलो चेंज जावंक ना आमीच चेंज जावंक ना ती कशी चेंज जातली ती आमच्या फाटल्यान कशी येतली एक भयण आसली तिची भुरगीं आसली आनी घोव ती किदें किदें करताली भयणीक आपल्या भुरग्यांक घोवाक कितें जाल्यार तापयताली जेन्ना तिका देवाचें उतर मेवलें तिणें आपणाचें जिवीत बदल्लें तिणें तांकां किरकीर करपाचें कितें करपाचें सगळें सोडलें घोव सुद्दां तिणें सांगलें आपणा वांगडा प्रेयराक येवो तो एकलो मिसाक वयतालो क्रिसमस मीस कोण मेळ्ळो जाल्यार तितलेच मिसाक वयतालो तो तिच्या फाटल्यान येयलो देवाचें उतर तो टच जालो आतां ती प्रेयर सर्वीस चालू केलें देवाचें उतर परगडटा घो बायलां भुरगीं कित्याक ती पयलीं पोन जाली ती पयलीं आपणाचें जिवीत बदल्लें देवाचें उतर कितें सांगता पळय तशें आमी कितें करता आमी आयकता आनी आमकांच जोडता काय आमी प्रॅक्टीसिनूय घालता तिका आमी सांगलें पळय देवाचें उतर व्हडलें आमकां कांय सांगिना तूं एकलें सत मान आनी तुजो घरा बस आलवार जातलो तुजो सगळो तूं एकलेंच जर सारकें देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तूं आनी तुजो घराबो तुज्या फाटल्यान येतलो जेजूची वळख मेळटली आमी वयता जेजूचें उतर आयकता परत आमच्या कामांक लागता आमकां पावलो कितें म्हणटा ना गॅलेशन 3 तुमची मोत फिरल्या काय म्हणटा आमकां जो पवित्रात्मा दिला न्हू म्हणटा देवान थँक्यू जिजस Thank you, Jesus. Galatians 3:3. देवाचो आत्मो घेऊन तुम्ही नव्यान जीवित सुरू केले तेच तुम्ही आता कुडीचो कामांनी सोपवंक सोदता इतली तुमची मोत फिरल्या इतली मोत तुमची उरली कितें म्हणटा आमकां आतां आमकां आत्मो दिला तो कित्याक दिला देवाचें काम करपाक दिला न्हू तांकां हे गॅलेस्कारांनी देवाचें उतर घेतलें आनी देवाचो काम सुरू केलें मागीर परत तेंच्यांनी संवसारी ताका लागून तो म्हणटा तुमची मोत फिरल्या हो देवान तुमकां आत्मो दिला तो तुमचे कुडीचें काम करपाक दिला देवान आमकां आत्मो कित्याक दिला हो आमकां बरें जिवीत दिवपाक न्हू हो देवान आपणाचो पवित्र आत्मो कित्याक दिला आमकां जेजून कितें केलें दुसऱ्याची सेवा केली न्हू जेजू आपणा पासून जियेलो बायबलान आसा आपले फॅमिली पासत हां आवय पासत ना न्हू
तो दुसऱ्या पासून तेका पवित्रात्मा आसलो तो दुसऱ्या पासून तो झेलो आणि आम्ही आता किती करूंक जाय तोच पवित्रात्मा आमकां मेळ्ळा न्हू. जेजूक मेळ्ळा तो पवित्रात्मा आमकां मेळूंक ना सगळ्या. आणि जेजून पवित्रात्मो धरून कामांक गेलो संवसारी आं आमकां तेच सांगता तो तेन्ना तुमकां पवित्रात्मो मेळ्ळा न्हू संवसारी कामांक लागून न्हू पूण देवाच्या कामांक लागून. आम्ही म्हणटली देवाच्या कामांक लागून आणि आम्ही किती करूंक तर आमकां जेवण खाण कोण दितलो न्हू कशें ना. आमची भुरगीं आसा शिकता न्हू जायते गरजो आसा आमच्यो कोण आमकां दितलो न्हू. हांव म्हाकाय खूब कॉशन आसलें पयलीं हांवूय खूब करतालीं जेजू तूं फूल टायम म्हणटा म्हाजे इतल्यो गरजो आसा म्हाका हें तें करूंक जाय. आमी देवाक आमचो सोस करूंक जावो. आमी जायतीं जाणां खूब कंप्लेन करता न्हू हेणी पयशे दिवंक ना म्हाका म्हाजो घोव म्हाका पळयना म्हाजी बायल म्हाका पळयना म्हजी आवय बापूय म्हाका पळयना म्हजी भुरगीं पळयना न्हू. देव आमकां कितें सांगता आमचो आदार खंयसून येता आमच्या भुरग्या बाळा खंयसून येता आमचो सोस कोण तरी आमचो आदार खंयसून येतलो. आं सामस 121:1-2 पळोवया आमी साम्स आमचो आदार खंयसून येता आमच्या घोवाक वचून आमच्या बायले कसून आमच्या भुरग्याक वचून. आं आमचो आदार कोणाक वचून येता आमचो सोस कोण आमचो सोस देव आमी तर केलो जाल्यार आमी तेजेरूच पात येतली आनी तो केन्नाच आमकां सोडचो ना आनी सांगचो ना. पळया प्रतिमेचेर म्हजे दोळे लावून लायता थंयतान म्हाका येता आदार मेळटा म्हाका आदार मेळटा खंयसून प्रतिमेचेर मागीर सांगता तो सर्वेश्वराचे रुसला स्वर्ग आनी संवसार ताचे स्थान म्हाका तेचे सान येता म्हाका आदार. कोणा कसून आदार येता म्हजो आं फॅमिली कसून आं म्हजो आदार येता स्वर्ग आनी पृथ्वी रोसलेल्या देवा कडसून म्हाका सगळो आदार येता. आं आमी कोणाचेर पाते येता आनी मागीर आमी गुणगुणटा कोणा झगडटा कोणा आं हेणी म्हाका पयशे दिवंक ना आं म्हणटा न्हू. आमी आमच्या देवाक सोस केला गा देवाचेर पातयेलें आमी जो स्वर्ग आनी पृथ्वी रोसलेलो देव त्या देवा कडसून म्हाजो आदार येता म्हणटा आमी कांय आमी घरान गुणगुणटा हेणी पयशे दिवंक ना तेणी पयशे दिवंक ना. हां आमी आसता न्हू आमी सोलापूर एक पास्टराच्या घरा गेल्ली तिची भुरगीं सुद्दां न्हू देवाचें उतर परगडटा तो चेडो येता स्टेजीचेर बापू येयलो आपूण येता आपुणूय मागणें करता. आमची भुरगीं आसा देवाचें उतर परगडटा कित्याक ना आवय बापूय देवाच्या उतरान ना देवाचें उतर परगटी ना भुरगीं कशीं फाटल्यान येतली ती दोगांय फुडें फुडें मागणें करून चेडो जाल्यार सारकोच चेडो म्हणटा आपूण एलिस्टन कोणी आयकलां एलिस्टन 12 वर्साचो UK परगट करता देवाचें उतर हां तो आपूण म्हणटा स्टायल काडटा तेची जेजू कारका. आमी आमच्या भुरग्यांक कितें शिकयलां काय बायबल सांगता डिटोनॉमी 6 दिसा आमच्या दाराचे देवाचे उतर मारूंक जाय त्या भुरग्यांक शिकोया म्हणटा दाराचेर उतर मारत आनी ल्हान आसतनाच आमी शिकयलां भुरग्यांक. आमी म्हणटलीं म्हणजे भुरग्यांक इंजिनियर जावंक जाय डॉक्टर जावंक वय देव सांगता आपूण तुमी पयलीं सदांच स्वर्गीचे राज मागीर हे सगळे तुज्या भुरग्यांक इंजिनियर जावंक जाय डॉक्टर जावंक जाय सगळ्यो वस्तू फाटल्यान येतल्यो म्हणटा पयलीं कितें करूंक जाय आमी
देवाचे राज देवाचे उतर किरे सांगता ते आमी करपाक जाय हेर वस्ते फाटल्यान येतल्यो न्हू किरे भुरगे शिकोवंक जाय भुरग्यांक आनी किरे करूंक जाय सगळे फाटल्यान येतले आमी किरे करूंक जाय फक्त देवाचे उतर किरे सांगता ते कळणेन घालूंक जाय चलोवंक जाय तेन्नाच घडटले न्हू हांव एका पास्टराची टेस्टिमनी आयकताली ती देवाचे उतर पर्सनल प्रेयर करताली सगळी ती सून पासून येयली ती पासून देवाचे उतर परगटूंक ना तिची नातरां सगळीं कित्याक ती सगळींच देवाच्या उतरावर परगडटा आनी ती नातरांय आतां परगडटा आयकलें आसतलें दिनाकर म्हणून तिची फॅमिली आख्खी देवाचे उतर परगडटा कित्याक तेंच्यांनी एकूच सोस केला देव आपणाचो आनी ती देवाचे पाते येता आनी सगळीं शिकल्या ती हांव एक दीस टेस्टी म्हणून आयकताली तेज्या तेज्या चेड्याची चलो म्हणूंक लागलो आपल्या भुरग्यांक आपणें शिकयल्या सगळें पी एच डी एम कॉम तशें शिकयल्या आनी कितें काम करूंक दिलां तांकां देवाचें उतर परगडटा ती कामांक वचोंक न्हू शिकयल्या कित्याक एक आवय येयली म्हणटा आनी म्हणटा भुरगो शिकना म्हणून म्हणटा हेका मिनिस्ट्रीच्या कामांक लाय आमी कोत्ता न्हू मिनिस्ट्रीक दवर कित्याक शिकोना तो कांय कामाचो ना देवाच्या कामांक दवर तेन्ना म्हणटा आपणाक कळ्ळें लोक शिकोना जाले म्हणटकूच भुरग्यांक देवाच्या कामांक लायता पूण आपूण तसो न्हू आपूण भुरग्यांक शिकयतलो आनी देवाच्या कामांक लायतलो आमची कितें येवजण आसा आमी स्वर्गार व्हरतली फक्त देवाचे अत्मे हां आमी कांय आमी सगळीं स्वर्गार वयतली पूण कितें व्हरतली वांगडा तो कशेन म्हाकाय आसलो तेन्ना जेजूक म्हटलें आतां तूं म्हाजो सोस खरेंच तूंच म्हाका फाते येता आनी तुजेरूच फाते येता आनी हांव फूल टायम तुज्या कामांक येता आतां कोणी आयकू वयता आमी देवाचें उतर परगटू जें कितें म्हाका मेवलां तें आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय जेजू कडेन कितें आसलें जेजून आमकां दिलें तेजें तेणें आमकां दिलें तें आमी तें तुमकां दिवंक जाय दुसऱ्यांक दिवंक जाय न्हू वचोन देवान आमकां सांगलां बिलीवर्स कोण आपूण सोत मानता ती तेज्या फाटल्यान न्हू मार्क 16:17 थँक्यू जिसस कितें म्हणटा भावार धरतले से येव खुणा खुणा दिश्टी पडटल्यो म्हज्या नांवान देवचार काडटली नवो भासो उलयतली सोरोप धरतली जीव काडटा तितले ती पियाशी बी तांकां ते वायट जावचे ना पिडेस्ताचेर हात दवरल्यार ती तांकां बरी करतली आं कितें म्हणटा जी कोण भावार धरता न्हू तेंचे संवय ही खुणा दिश्टी पडटली कशी खुणा ही सावळी म्हाजी हांव तिका सांगीत जाल्यार नाका यो म्हटल्यार ती येवची ना येतली न्हू सावळी तशीच ही खुणा जी हांव देवचार काडटली नव भासो उलयतली सोरोप धरतली विखारी वखदां घेतल्यार म्हाका कांय जावचें ना पिडेस्ताचेर हात दवरल्यार पिडेस्त बरी जातली ही खुणा म्हाज्या फाटल्यान चलोन येतली जी कोण भावार दोत्ता ती ह्या देवाच्या उतराचेर भावार दोत्ता तेंच्याशी ही खुणा दिश्टी पडटली देवचार काडटली म्हणटा न्हू आमी देवचार काडटली न्हू कळटा आमी नव भासो उलयचे जिबेचे देणे सगळ्यांक आसा हांगा आमी जिबेचे देणे फक्त बापाशी उलयता आमी आनी जेन्ना आमी उलयता तेन्ना पवित्रात्मा आमचो मागणें करता आमचे पासत आमकां कळना मागणें करूं तो करता आनी भास फक्त बापाक आनी आमकां कळटा आमकां कळना बापाक आनी पवित्रात्मा आमचो बापाशी उलयता आनी तेकाच कळटा आनी कोणाक कळना ही भाशा आमचे मोतीक कांय समजना आमी म्हणपाक जायना म्हजे मोतीक कळना हें कितें उलयता हांव तें म्हणूंक जायना कित्याक ऑलरेडी बरयलेलें आसा
वन कोरिंथियन 14:14 आमचे मोतीक कांयच कळना ते आनी 14:18 पावलो म्हणटा आपूण फक्त जिबेच्या देण्यानच चड उलयतालो म्हणून तेणी चड बायबलचे उतरू हे केलं आनी मागीर म्हणटा सोरोप धरतली आमी सोरोपाक भियेता मुद्दाम न्हू पूण केन्नाय जाल्यार आमी सोरोप धरतली विखारी वखदां केन्नाय तो चुकोवन आमी घेतली जाल्यार आमकां तें लागचें ना आनी पिडेस्ताचेर आमी भावार्थान जर पिडेस्ताचेर हात धरची पिडेस्त बरें जातले बरें जायत वयतले रिकवर म्हटला इंग्लिशीन सो आमी स्वत मानूंक जाय न्हू हें सगळें आमकां देवान दिलोलें आसा जेन्ना आमी यूज करता भावार्थान तेन्नाच आमचेशी ही खुणां घडोवन येतली थँक्यू जिजस कितें विसरोंक जाय कितें समजोंक ना समजला न्हू दोयता पया सुर्गीचे बापा आमी तुका आर्गां दिता दीन वाचता हे वेळा पासत हाजे शिकोवणे पासत तुवें आमकां तुज्याच एग्जाम्पलांनी घोवायकिनी आमकां शिकयला आनी देवाचें उतर आमकां जितलें आमी शिकलां आनी जितली समजणी घेतल्या तेंच उतर आमकां स्वतंत्र करता आनी तुज्या रस्त्याचेर चलूं आनी तुजेर भावार्थ धरूं आनी तुजेर भावार्थ धरता त्यो आमकां ही खुणां तुवें दिश्टी पडटली मार्क्स 16:17 बरयलेले आसा ती आमच्या फाटल्यान येतली जेन्ना आमी भावार्थ धरता तेन्ना आनी त्यो मिलाग्री ज्यो करूंक जाय त्यो तूं पवित्रात्मा आमच्या उद्देशी करता म्हणून तुका आर्गां दिता आर्गां दिता तूं आमकां तूं कितें बायबलांचें शिकयता तेंच आमकां स्वत मानूंक आनी तेंच परगटूंक तूं आमकां आपोवणें दिता आनी आमी जे सुवातेर तुज्या नांवान वयता थंय मिलाग्री जातात आनी जाल्या ऑलरेडी म्हणून तुका आमी वाखाणटा आनी देनवासता तुका आर्गां दिता जेजू हो जागो दिलेल्या तेजे पात्रांवाचे सगळ्याचे तुजे आशिर्वाद भरपूर होतेल्याचेर आमी तुका आर्गां दिता ब्रदर जॉन्सन दे सुवातेर आसा तेजे फॅमिलीचे सगळ्यांचे तूं भरपूर आशिर्वाद घातला तशीच आमचे एनॉयटेड गोवन प्रिचर आसा ती आख्खे सुवातेर देवाचें उतर परगोडटा घरांनी हॉलांनी खंयसरी तुजो भरपूर थंय आशिर्वाद आसा आनी तुजेंच उतर ती परगडटा आनी तुजें सायन्स आनी वंडर थंय जाता ऑलरेडी म्हणून तुका आर्गां येता तुज्या नांवान आनी तुका आर्गां दिता जेजू जेवणाचो आमकां आदार येयला त्या जेवणाच्या आदार कोणी धाडला तेंचेरूय तेंचे हात सगळे तुवें ब्लेस आशिर्वादान भरलेल्या खातीर तेंचे फॅमिलीचेर आनी जे जे सुवातेर आमकां देवाचें उतर परगटूंक तुजी घरां हॉला उडका तेचे सगळ्याचे तुजो भरपूर 100% आशिर्वाद दिलेल्या पासत म्हणून तुका आमी आर्गां दिता आनी हें जेवण तुवें बदल्लाय तुजें रगत आनी मांसान जशें कानान तुजें उदक तुवें दाखवेलीचो रोस केले तशेंच हें जेवण तुजें रगत आनी मांस जालां म्हणून ह्या वेळार आमी स्वत मानता आमी खाता तेन्ना तुजें मोग आमच्या भितर वेता म्हणून जेजू आनी आमचें तशें देवाच्या उतरान आमचो आत्मो घट जाला तशेंच आमचे कुडीन हें देवाचें हें उतर जें हें जेवण जें जेयतलें आमच्या कुडीक घटाय आनी बॉल येता म्हणून जेजू आमी तुका आर्गां दिता देनवासता हें मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान करता आमेन आमी सगळीं पळया जेजू हांव तुजें मांस खाता जेजू हांव तुजें रगत पियेतां जेजू तूं म्हजे भितर जियेता आनी हांव तुजे भितर जियेता आमेन आमी सगळीं आशिर्वादान भरल्या दुसऱ्यांक आशिर्वादान भरपा